गोकर्णमठाधीश पर्तगाणि जीवोत्तमतीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराजतीर्थ जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ कमलनाथाले शिष्य द्वारका तीर्थ द्वारकनाथांगेले विद्याधिराजतीर्थ जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी इंदिरा कांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश पर्तगाळी कुशामती नैचे तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु पर्तगाळी कुशामती नैचे तीरांतु रघुरामचंद्रु श्री विठ्ठलु मठांतु विद्याधिराजाले नित्य पूजने तु संतासी निवासु सारस्वत उन्नतीन्तु जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश पर्तगाळि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराजतीर्थ जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश
प्रतिष्ठे झाल्या मठांतू हरी सर्वोत्तम तत्व प्रचारक मध्व महामुनिवरा श्रीमदानंद मुनिवरांगेले शिष्य रामचंद्र यतिवरा हरी सर्वोत्तम तत्व प्रचारक मध्व महामुनिवरा श्रीमदानंद मुनिवरांगेले शिष्य रामचंद्र यतिवरा दक्षिण काशी गोकर्ण क्षेत्रात भूविजय श्री विठ्ठला पूर्वाश्रम बसरुराते क्षेत्रांत श्री दिग्विजय विठ्ठला सकल शास्त्र वेद पंडितोत्तम गुरु मुनिते श्री विद्याधीशा समाज सुधारक विद्याधिराज गोकर्ण मठाधीशा हरि सर्वोत्तम तत्व प्रचारक मध्व महामुनिवरा श्रीमदानंद मुनिवरांगेले शिष्य रामचंद्र यतिवरा हरि सर्वोत्तम तत्व प्रचारक मध्व महामुनिवरा श्रीमदानंद मुनिवरांगेले शिष्य रामचंद्र यतिवरा रामचंद्र यतिवरा गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता आवसु बप्पुसु गुरु आणि देऊ आवसु बप्पुसु गुरु आणि देऊ हंचेरी भक्ती दवरता हंचेरी भक्ती दवरता विसरू कना जह कर्तव्य आमचे विसरू कना जह कर्तव्य आमचे गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरु कृपे क्षेमान भरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण ही धरता विनयान चरण ही धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता सद्गुरु नारद मुनिल कृपेन वाल्मीकि जपूत करता सद्गुरु नारद
मुनिल कृपेन वाल्मिकी जपूतो करता आदरान ते मरा म्हणले आदरान ते मरा म्हणले राम प्रेमान धरता राम प्रेमान धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेले विनयान चरण हि धरता विनयान चरण हि धरता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुचरणाक वंदन करता गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णू गुरु शंकर म्हणतात गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णू गुरु शंकर म्हणतात आ आ आ गुरुची ब्रह्मा गुरुची विष्णू गुरु शंकर म्हणतात चरण धर का म्हणतान तू चरण धर का म्हणतान तू गुरु कृपा जन जाणताती गुरु कृपा जन जाणताती गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता हरि मेळैतले गुरु हे आमगेल विनयान चरण हि धरता विनयान चरण हि धरता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन करता गुरु चरणाक वंदन चरणाक वंदन चरणाक वंदन करता अयोध्याधिपति रामु करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम तू धन्य जा करी राम नाम नित्य तू मनुजा
వాలి రావణాక సంవారకెల్లో రఘురాము వాలి రావణాక సంవారకెల్లో రఘురాము సుగ్రీవ విభీషణాక రాయుకెల్లో రాము సుగ్రీవ విభీషణాక రాయుకెల్లో రాము కరి రామ నామ నిత్య తూ మనుజా करी राम नाम नित्य तू मनुजा धरी राम नाम तू धन्य जा धरी राम नाम तू धन्य जा करी राम नाम नित्य तू मनुजा पितृवाक्य परिपालक पुरुषोत्तम रामु पितृवाक्य परिपालक पुरुषोत्तम रामु मुनि पुनीत वाल्मीकि हनुमालो रामु मुनि पुनीत वाल्मीकि हनुमालो रामु करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य तू मनुजा धरी राम नाम तू धन्य जा करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य तू मनुजा विद्याधिराजतीर्थ पूजित रघुरामु विद्याधिराजतीर्थ पूजित रघुरामु श्रीनिवासु मंटांक रक्तलो श्रीरामु श्रीनिवासु मंटांक रक्तलो श्रीरामु करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य तू मनुजा धरी राम नाम तू धन्य जा धरी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य तू मनुजा हे कुल देवता जय जय हो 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 धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया पुण्यक्षेत्र तीर्थ स्नान आम्ही कोरूया पुण्यक्षेत्र तीर्थ स्नान आम्ही कोरूया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया परशुराम सृष्टि केल्ले गोवे क्षेत्र है
गौड़ सारस्वत ब्राह्मणांक पुण्य क्षेत्र है परशुराम सृष्टि केल्ले गोवे क्षेत्र है गौड़ सारस्वत ब्राह्मणांक पुण्य क्षेत्र है सनातन हिंदू धर्म संस्कृति क्षेत्र है सनातन हिंदू धर्म संस्कृति क्षेत्र है मध्व वैष्णव मतांचे पुण्य क्षेत्र है धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया हे कुल देवता जय जय हो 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 मंगेशु महालसा नारायणी श्रीहरि शांतेरी महालक्ष्मी चतुर्भुजधारी मंगेशु महालसा नारायणी श्रीहरि शांतेरी महालक्ष्मी चतुर्भुजधारी कामाक्षी देवी चरण तुधरी कामाक्षी देवी चरण तुधरी दामोदर रामनाथ स्मरण करी धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया जीवोत्तम मठु सुंदर भक्तांक रक्षण करता रामचंदिर पर्तगाळी जीवोत्तम मठु सुंदर भक्तांक रक्षण करता रामचंदिर विद्यावाचस्पति गुरु महामुनीन्द्र विद्यावाचस्पति गुरु महामुनीन्द्र भक्ताले उद्धारक विद्याधिराज धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया पुण्यक्षेत्र तीर्थस्नान आम्ही करूया पुण्यक्षेत्र तीर्थस्नान आम्ही करूया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही करूया हे कुल देवता जय जय हो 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 हे कुल देवता जय जय हो
रे मना वीर विठल नाम तू नित्य धरी रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना रागुना योगुना मोणु माक्षनु करे रागुना योगुना मोणु माक्षनु करे रागु योग पूरा तो विठ्ठल रे मना रागु योग पूरा तो विठ्ठल रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना वीर विठल नाम तू नित्य धरी रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना स्वाभिमानु सोणु तू भजन करी रे मना स्वाभिमानु सोणु तू भजन करी रे मना मान अभिमान तो विठ्ठल रे मना मान अभिमान तो विठ्ठल रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना वीर विठल नाम तू नित्य धरी रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना भक्त जन मेणु तू विठल माळ रे मना भक्त जन मेणु तू विठल माळ रे मना भक्त बंधु रे मना भक्ति मुक्ति दीनु राम भक्त बंधु रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना वीर विठल नाम तू नित्य धरी रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना वीर विठल नाम तू नित्य धरी रे मना निर्मल मना नी तू विठल मन रे मना विठल मन रे मना विठल मन रे मना ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಂದ
तीर्थसुता वरदेशिकेन्द्रा नादवेदरत सद्गुणसान्द्रा नादवेदरत सद्गुणसान्द्रा मोद विठलन दयति गणचन्द्रा विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगिवर्या सद्विद्येयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधिराज तीर्थाना करकंज समुद्भवम् विद्याधिराज तीर्थाना करकंज समुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा श्रित जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा
वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा कृपा सागरा कृपा सागरा नमन करता रघुवर श्री राम का नमन करता रघुवर श्री राम का नमन करता रघुवर श्री राम का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्री राम का दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता
विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की, श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की, संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की, श्री रामदेव वीर विठल की, संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की, श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद इंदिराकांत तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद कमलानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद द्वारकानाथ तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की, श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की, श्री रामदेव वीर विठल की, संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की, श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की जय। गुरु महाराज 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 संस्थान गोकर्ण परतगाड़ी जीवोत्तम मठाधीश की, श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की, श्री रामदेव वीर विठल की। अरे ಇದು ಅಂತ ಈ ಫ್ಯಾನ್ ಆಫ್ ಕೊನ್ಸೋಡೆ ಫ್ಯಾನ್ ಆಫ್ ಕೊನ್ಸೋಡೆ विद्याधिराजाले नित्य पूजने तू संत श्रीनिवासु सारस्वत उन्नति तू जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश परतगाड़ी जीवोत्तम अनुमति घेऊन आम्ही आईच्या हे भव्य कार्यक्रम प्रारंभ करच्याक भारी खुश पावता आसाची स्वामी हांगा विराजमान जालेले आसाची सोमेले आमगेल पुरजनाल मागणी सोमेल दिव्य हस्तान दीप प्रज्वलन करून आयचे हे कार्यक्रमाक शुभारंभ कोरका म्हूण आमी सोमेलागी साष्टांग वंदन करून मागून घेता जय जय गुरु महाराज दही देवन ಊಟನ ರಬ್ಬ दिवो जळयत आसाची हरिः ओम अग्निमीळे पुरोहितं यज्ञस्य देवमृत्विजम् होतारं रत्नदातमम्
अग्निः पूर्वेभिरर्षेभिरेड्यो नूतनैरुता स देवावेह वाक्षते अग्निना रयिमाश्नवत्पोषामेव दिवे दिवे यजतो वीरवत्तमम् ॐ ಅಥವಾ ಹಂಗ आशिल्ले वैदिक जना लागीं प्रार्थना करता वेद घोश कोरता म्हणून तुमगेलो हांव निमगून घेतास. हरिः ॐ भद्रं कर्णेन शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षवीर्यजत्राः हिरण्यङ्गैः सुष्ठुवांसस्तनूभिर्व्याचेम देवहि संयदायुः ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्योरेशनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु ॐ शान्ता पृथिवी शिवमन्तरिक्षं द्यौर्नो देव्यभयन्नोऽस्तु शिवादिश प्रदिश उद्दिशो न आपो विद्युतः परिपान्तु सर्वतः शान्तिः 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 ॐ वैदिक वृंदाच्यांका धन्यवाद. आता द्वारकनाथ भवन कमिटीचे सेक्रेटरी अरेदर्श जावन आशिल्ले अण्णप कामत म्हाका स्वागत भाशण कोरता म्हूण हांव विनंती करता. श्री रामदेव विरविठला कनमन कोरून आमगेले वृंदावनस्थ गुरुवर्य श्रीमद विद्याधिराज स्वाम्याक उर्दास कोरून हांगा विराजमान जावन आशिल्ले परमपूज्य श्रीमद विद्याधीश स्वाम्याले चरणारविंदाक साष्टांग नमस्कार कोरून प्रथम जावन आमगेले हे भाग्य स्वाम्यान तांगेले अभिवंदना दिवसू गौड सारस्वत समाजाक आशीर्वाद रुपान दिल्लेले म्हूण सांगूंक म्हाका भारी खुशी जाता. चातुर्मास व्रत जातरी जनरली स्वाम्यान नेक्स्ट मुकामा वचे. हे वर्स शारदाचे दशमनोत्सव आशिल्ली ती स्वाम्यान रब्बोन पुनरपी हैदराबादा दौरन अपास आमकां येवन हे दिसू स्वाम्यान आमकां अनुग्रह केलेल्याक आमी सगळे समाज स्वाम्याक साष्टांग नमस्कार करून चिरऋणी जावन आसात. गुरुवर्याले जन्मतिथी करचे म्हळ्यार सगळेक समाजाक एक व्हड विशय. आमगेले घरकडे आमी चेडवाले मलगड्याले जन्मदिवस करताची जाल्यार एक सगळे समाजाक गुरु जावन आशिल्ले परमपूज्य स्वाम्याले आमी हे दिनाचरणे आमी करच्याक आमगेले व्हड भाग्य म्हूण सांगून स्वाम्याक हांव विनंती करून आमकां आज हे आमकां सगळे समाजाक दिलेल्यांक हांव सगळे समाजा तर्फेन स्वाम्याक नमस्कार करता. आयच्या दिसाक जन्मतिथी जावन हे दीस येयले ऑक्टोबर 23. स्वाम्याले आमगेले कॅलेंडर प्रकार आशिल्ले दिसू ऑक्टोबर 16 जाल्यार स्वाम्यान केन्नाय तांगेले तिथी प्रकार करचे. हे जन्मतिथीक आज स्वाम्यान हे दिसाक 23 येवन आमकां सगळे जनाक ते मात्र न्ही तांगेले दिव्य हस्तान मुष्टिखाणीक आज दिता म्हणून तांणी सांगिल्ल्याक तेवूय आमकां एक भारी खुशी विशय. दिपावळीक हांगा गुरूल आशिर्वाद जावन घेवन आशिल्ले कोयन होर्न दिपावळी लक्ष्मी पूज करची तसल भाग्य आमकां सगळे समाजाक स्वाम्यान दिलेले जालें.
आणि 4-5 दीस भितरी दिपावळी येवची आसा. लक्ष्मी पूजा ताजे ओटोची गुरुन दिव्य हस्तान दिलेले हे कॉइन घेवन पूज करतसल भाग्य आमकां सोम्यान दिलेलें जाला. आज ही आमंत्रण स्वीकार करून येयले सर्व जनांक हांव हृत्वपूर्वक स्वागत करून आमकां हे सगळे प्रोग्रामाक हे मात्र न्ही आमगेले दिग्विजयू सोम्याले चातुर्मासांतू सगळे पूर्ण सहकार दिलेले सर्व जनांक हांव धन्यवाद सांगून आयचे नेक्स्ट कार्यक्रमाक मला आयची आज जेवत असेल मस्त कार्यक्रम आसा, मस्त उमेदवार आसाच. तुलाभार म्हणली पट्ट्याक आमगेले वॉलंटियर्सान 30 जनांना दिले. आज हे 30 संख्ये कसल्याक म्हळ्यार मस्त जनाक एक कसले कुतूहल आसा हे 30 कसले म्हण आम्ही सोम्याल प्राय आम्ही सांगची तशी ना जाल्यार आमकां इतली सान एजारी असल एक गुरू मेळ्ळेले आमगेले भाग्य म्हूण सांगच्याक मार भारी खूश येता. 4 वर्स फुडें पिटारोवण जातना मस्त जनाक मस्त नमुन्याचे हे आशिल्ले कशी हे सोमे म्हूण जाल्यार 4 वर्सां तूं सोम्यान 40 वर्सांचें काम करून दाखयलां. हे सगळे समाजाक ऑलरेडी कळीत आयला तांणी सोम्याले अनुग्रह घेवन जातारी कितली जनाक बर जाला कसं जाला म्हूण. तशीची आयच्या दिसाक हे तुलाभार सेवा मुष्टिकाणीक आनी तशीच पळयाची तुमी येता नाय तशीची मस्त होडोड कंडाबट पावस आशिल्लो. देवाने आमकां वरुण देवाने आमकां अनुग्रह केले स्वल्पपुणी तागेले दय दाखोवन येवची जेन्ना मस्त जनान येवची तशें केले. आनी एक कसलें म्हळ्यार मुष्टिकाणीक घेवका म्हळ्यार एक मस्त जना आश आसा ते सगळे कार्यक्रमाक तुमी कसले रसिकरणाची चंद रितीरी चलासून दिवका म्हण तुमगेल्याक हांव विनंती करता आनी म्हगेले 1-2 उतर हांव कंप्लीट करता. आता द्वारकनाथ भवनी कमिटी तर्फेन सोम्याक पाद पूजा. रावण रिपु सद्गुण गण धामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गण धामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुता विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमो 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 नमो
आमगेल पुरो जणांतर्फे वर्क कमिटीच्यान सगळ्यांक पातपूज केलेलो आसा. आतां आमी पयरी फुडें पळयनात म्हणके तसले दिग्विजयोत्सव पळयलो आसा तें आमकां विसरूं साध्य ना. ते अपास आमकां थोडे उडगास हाडोच खातीर सना एक 3 निमिषाची क्लिप आतां तुमगेले एदूर दाखोवचे आसता की आमी सोमे लागी ताका चॅलेंज कोरका म्हणून तुमी पुरो जनाल तर्फे निमगून घेतात. हांसो खुशी दिसली. आतां मुखावयल कार्यक्रम तुलाभार ताजे बद्दल दिसांनी आमकां माहिती दिवची आसता. आमकां केलो जनाल मनान डावट आसता ते क्लियर कोरका म्हणून हांव अण्णप मामाक निमगून घेता. आयचे अभिवंदना दिवस
हे कार्यक्रम कोरक जाल्यारी नियोजन करतना कसल करेत म्हळ्यार एक विषय येयलो. सोम्याक खंयचे विशयार इश्ट जेवचे विशय कसले ना. सोम्याक कसं की एक आम्ही सेलिब्रेट कशी करताची त्या रितीर आम्ही करू जायना. आम्ही खाली आमगेल रितीर भक्तीन कसल करेत म्हणू आम्ही निमगितना लेडीज ग्रुप आमगेले पुरा बायल मनशान ತಂಗೆಲ್ घरकडेचे 30 ನಂಬರಾಚೆ 30 ಕ್ವಾಂಟಿಟಿचे 30 ಸ್ವೀಟ್ सोम्याल खातीर आम्ही समर्पण करताची म्हणून तांगेले घरकड दवरून तांनी कुकिंग करून हाडलेले आजी म्हळ्यार खंयचेय दुड्ड दिवन हाडयत जाल्यार तांनी केलेले श्रम आनी भक्तीक आम्ही आभार जावन आसाची त्या एक प्रथम जावन सेव आसा त्या मागीर म्हळ्यार ह्या विंगड प्रोग्राम जाता आम्ही सांगताची ताजी नंतर आम्ही उलयतना फर्स्ट हांव 30 संख्ये कसल्याक म्हूण सांगतना दैमामाला एक निमगेला दैमाम आम्ही अशें कर का म्हूण लेखला कसल करेत या 30 वर्साच्या सोम्याल उडगासा खातीर आम्ही कसल करेत म्हणून आम्ही निमगेला. दैमामान म्हणलें आम्ही तुलाभार सेव करतना मस्त कडेन तो ताणें आमकां साथ दिलेलो जाल्यार आजी आम्ही प्रथम जावन सांगतना ताणें स्वर्ण समर्पणा सेवा 30 पवन सोम्याल चरणारविंदाक मिगेल तर्फेन दिता म्हणून ताण सांगिल्लें जाल्यार फस्ट आजी हांव लिस्ट वाजून सांगता ताजी नंतर हे कार्यक्रम सुरू जेवचे फुडें आमगेले वॉलंटियर्साक सोम्यान हे तुलाभार सेव स्टार्ट करतना तांगेले सिंहासन एक मातशी दवरचे कार्यक्रम आसा ते आमगेले वॉलंटियर्सान इमिडिएट स्वर्ण समर्पणा सेवा पी दयानंद पै एंड पी सतीश पै फॅमिली तांगेल तर्फेन 30 ग्रॅम 330 पवन सोम्याल चरणारविंदाक तांणी पवयताची. तशीची रजत समर्पणा म्हळ्यार 300 ग्रॅम आम्ही सिल्वरा विशयी सांगतना डॉक्टर सदाशिव बाळिगा एंड फॅमिली कोडी श्रीकांत शेणै प्रशांत शेणै आणि तशीची गुरुदत्त शानबाग हांणी तांगेले 300 ग्रॅम्स ईच तांणी सोम्याल चरणारविंदाक पवयता म्हणून तांणी एक तांगेले भक्ती रुपेन तांणी एक तुलाभार सेवेरी पार्टिसिपेट केलेले जाला. तशीची धनसमर्पणे तांतू SM बाळीक मामान आणि नगर कृष्णानंद नायक माम तांगेल फॅमिलीच्यान हे प्रोग्राम जेवचे तांणी सहाय केल्लो आसा. आणि आज तुमकां हांगा पुष्पालंकारा सेवा आसा हे पळयत ह्या पुष्पालंकारा सेवा रामचंद्र भट्ट एंड फॅमिली तांणी केलेली जाला. तशीची आजी नाण्य रुपारी मुष्टिकाणीक दिता म्हूण सोम्यान आमकां आमी निमगितना सोम्यान सर्व जनाक आयिल्ले प्रत्येकल्याक मुष्टिकाणीक आमी पवय दिताची म्हणून दिवन आशिर्वाद करताची म्हूण सांगतना करीकुर्बे वेंकटेश शानबाग आनी जयंत शानबाग JK स्टील हांणी पुरा कॉइन्स आमगेले जावका म्हळ्यार खातीर सगळे कॉइन्स आज कितले पवयला ते नवे कॉइन्स 5 रुपयाचे कॉइन्स तांगेले सेवे रुपयार पवयले जाले जाला. आनी आजी मस्त जनाक 30 वैर आमी करच्याक अवकाश दिनी म्हळ्यार 30 संख्ये आमकां जावका म्हळ्यार खातीर विंगडाक पार्टिसिपेट करून नज्ज म्हळ्यार खातीर न्ही तें आमी आज आलोचन करतना मस्त जनान सांगलें आम्ही कसले करका म्हूण आसा आमी कसल कोरेत आमकां कसल की सोम्या समर्पण करका म्हूण आसा म्हूण धनरुपारी तांणी डेफिनेटली घालेत जाल्यार तुमगेले इन्वॉल्वमेंट आनी तुमगेले एक इतलो चातुर्मास आसा तुमी आमकां एक सहाय दिलेल्याक हांवें आजी श्रीराम दरबार प्रतिमा सेवा ते तुमी पळयता आसाची ते हांव हाणू मिगेल किरुकाणीक जावन सोम्याल्याक हांव पवयता आसा जाल्यार हें कसल म्हळ्यार सगळे समाजा तर्फेन हांव पवयता अशें तुमी प्रत्येकल्यान ताका हात लावका आनी आमी ताजी नंतर सोम्या पावचे तशें न्हू ही सेवा सर्व जनाल तर्फेन हें पावोवचें आमी सोम्याक तशें न्हू हें जाता तरी आजी 30 सेवादारान तुमी पळयले विविध रुपारी मस्त रुपारी तुमी सेव केलेलें हांव पळयलां तें हांव मागीर हाजी नांव वाजोवन सांगता. आतां प्रथम जावन सोम्याला अनुमती घेवन आम्ही स्वर्ण समर्पणा सेवाचे सेवादार जावन आशिल्ले दयानंद पै मामाक आनी सतीश पै मामाक येनी जाल्यार दयानंद पै मामा येयले आसाची तांणी हे देवाक समर्पण करता म्हणून हांव तांकां निमगून घेता आसा आनी सोम्याक हे तुलाभार सेवाचे चालन दिवका म्हणून हांव निमगून घेता आसा.
तीर्थानां करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरु विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगिवर्या सद्विद्येयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा कृपा सागरा सुता
ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगिवर्या सद्विद्येयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका सज्जन सखा धीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಯುಕ್ತಿಯ ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಗೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ನಮೋ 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 ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಗುರು ವಿಜಯಗೈದರು ಚಾತುರ್ಮಾಸದ ವ್ರತವ ಕೈಕೊಂಡರು ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಗುರು ವಿಜಯಗೈದರು ಚಾತುರ್ಮಾಸದ ವ್ರತವ ಕೈಕೊಂಡರು ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ಭವನ ಪರಮ ಪಾವನ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ಭವನ ಪರಮ ಪಾವನ ರಾಮ ಮಂತ್ರದ ಘೋಷ ಸಿದ್ಧಿ ಸಾಧನಾ ನಮೋ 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 ನಮೋ
ನಮೋ ನಮೋ ನಮೋ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ವೇದಗಳಲ್ಲಿ ಉನ್ನತ ಮಹಾಮಂತ್ರವು ರಾಮನಾಮ ಎಂಬುದು ಯೋಗಿ ಸಿದ್ಧವು ವೇದಗಳಲ್ಲಿ ಉನ್ನತ ಮಹಾಮಂತ್ರವು ರಾಮನಾಮ ಎಂಬುದು ಯೋಗಿ ಸಿದ್ಧವು ಕಾಶಿವಾಸ ಬಲ್ಲನಿದನು ಮುಕ್ತಿ ಸಾಧ್ಯವು ಕಾಶಿವಾಸ ಬಲ್ಲನಿದನು ಮುಕ್ತಿ ಸಾಧ್ಯವು ವಿಷ್ಣುದಾಸ ನಂಬಿ ಜಪಿಸಿ ಇದುವೆ ಸತ್ಯವು ಇದುವೆ ಸತ್ಯವು ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠದ ಶ್ರೀ ಯೋಗಿವರಿಯಗೆ ವಿಷ್ಣು ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ಸದಾ ತಿಳಿಸುವವರಿಗೆ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದುಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ಭಜಿಪಗೆ ನಮೋ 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 ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ भक्ती सेवाचे रामचंद्र भट तांकां हांगा प्रसाद आसा ताजे नंतर नाण्य तुलाभार सेवा तांणी ऑलरेडी वेंकटेश करीकर माम हांगा ऑलरेडी पाविल्ले आसाची ದೈದವನು ಸೇವಾಕಾರಕ ಅಪ್ಪೈಲಲ್ಯಾಂಕ ವೈರೌಚಕ ಒಗ್ವಗಿ ವಾಟ್ ಕೊಂದಿಯ वेद वेदांत तर्कादि शास्त्रज्ञो यो वेद वेदांत तर्कादि शास्त्रज्ञो यो तं श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे
तं श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे तपोनिधिम्। ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರಾ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರಾ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರಾ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರಾ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಂ ಪೂಜಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಂ ಪೂಜಿಸಿ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಶ್ರೀ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ಶ್ರೀ ಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರಾ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರಾ हरि सर्वोत्तम वायुजीवोत्तम हरि सर्वोत्तम वायुजीवोत्तम जगत्तु सत्या तारतम्यो नित्य जगत्तु सत्या तारतम्यो नित्य भक्तिरಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಭಕ್ತಿರಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಮುಕ್ತಿಗೆ ನಿಜ ಸುಖ ಬೆಂಬಿತತ್ವವ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ धनसमर्पणे सेवादार SM बाळिग माम आणि नगर कृष्णानंद नाईक त्यांनी वेदिकेर हाका डायसर येवका आपण निमून घेतात. ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತಾ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ಶ್ರೀಹರಿ ವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ಶ್ರೀಹರಿ ವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರಾ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರಾ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರಾ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಕಮಲಾನಾಥ ಮುನಿಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ಮುನಿಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ मुनिಗಳ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ पुष्पालंकार सेव केलेले रामचंद्र भट तांकां एक प्रसाद दिवक आपण हांव संमेलन निमगून घेतात.
ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ವಂದಿಸಿರೋ ಕಮಲಾನಾಥರ ವಂದಿಸಿರೋ ಇಂದಿರಕಾಂತರ ವಂದಿಸಿರೋ ಕಮಲಾನಾಥರ ವಂದಿಸಿರೋ ದ್ವಾರನಾಥರ ವಂದಿಸಿರೋ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಂದಿಸಿರೋ ಕಮಲನಾಥನರು ವಂದಿಸಿರೋ ದ್ವಾರಕನಾಥರ ವಂದಿಸಿರೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಚರಣಾರವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದೋ अनाथ रक्षक चरणारविंद गोविंद गोविंदो आता नाण्य तुलाभार सेवा मस्त जनांना राखून नसेल तसल सेवी करीकुर्वे व्यंकटेश शानबाग आणि जयंत शानबाग JK स्टील अंगेल तर्फे ना पद्मनाभाले शिष्य इंदिराकांत महामुनिवर श्री कमलानाथ तीर्थ कमलानाथाले शिष्य द्वारकानाथ द्वारकानाथांगेले विद्याधिराज तीर्थ विद्याधिराजांगेले विद्याधीश तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाध पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ द्वारकानाथ शिष्य विद्याधिराज तीर्थ विद्याधिराजाले शिष्य विद्याधीश तीर्थ जय जय गो मठाधीश इंदिराकांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैताक मंजरी इंदिराकांताले ग्रंथ भारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैताक मंजरी संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळी कुशावती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्र श्री विठ्ठलु मठांतु पर्तगाळी कुशावती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्र श्री विठ्ठलु मठांतु विद्याधिराजाले नित्य पूजने तु विद्याधीशाले नित्य पूजने तु संत श्रीनिवासो सारस्वत उन्नतींतु विद्याधीशाले नित्य पूजने तु संत श्रीनिवासो सारस्वत उन्नतींतु जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ द्वारकानाथ शिष्य
विद्याधिराज तीर्थ विद्याधिराजाले शिष्य विद्याधीश तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश आता 30 ಸೇವಾದಾರರ ನಾವ ಅವ ಪಂಚ ಲೆಕ್ಕದ ಅವ ಅಪೈತ ತನ್ನಿ ಮುಖಾರಿ ಅವನು ते ಹಂಗತ ते ಸೇವಾ ತುಲಾಭಾರ ಸೇವಾ ಸಮರ್ಪಣ करका म्हणून हांव निमगून घेतास श्री एल्लार कामत श्रीमती एंड श्री सुरेश मल्ल्या लक्ष्मण महाले शिराली डॉक्टर चंद्रकांत महाले राघवेंद्र जे शानबाग अन्नी 5 जणांना वैर येवका म्हणून हांव निमगून घेतास नेक्स्ट रेडी जावन रपका सी गोपालकृष्ण भट वामनाचार्य नागराज भट वेंकटेश हेगडे रमेश शेणै हे दोन्हीचे वापस नाव आपयता एल्लार कामत सुरेश मल्ल्या लक्ष्मण महाले डॉक्टर चंद्रकांत महाले राघवेंद्र जे शानबाग अन्नी वैर येवका म्हणून निमगून घेतास ना बैल मनशान प्रसाद घेवच्या मात्र वैरेला गेल्ले या तुलाभार सेवेक 5 जणां दल मनशान वैर येवका म्हणून निमगून घेतास अन्नी दिलेले अन्नी पवयलेले आयटम 30 kg ಲೆಕ್ಕದ तांदूळ तूर दाल जागरी शुगर आणि घी हे 5 आयटम आता तुलाभार सेवेरी जातास हे एल्लार कामत सुरेश मल्ल्या लक्ष्मण महाले डॉक्टर चंद्रकांत महाले आणि राघवेंद्र जे शानबाग हांगेले कुटुंबाचे पवयल गेला CGK भट वामनाचार्य नागराज भट वेंकटेश हेगडे आणि रमेश शेणे अन्नी तयार जावन आसका नंबर 2 CGK भट वामनाचार्य नागराज भट वेंकटेश हेगडे आणि रमेश शेणे अन्नी पवयलेले तसले धान्य कोकोनट ऑइल उडदा दाळी कोकोनट्स रवा आणि अवलकी नेक्स्ट प्रकाश कामत MG नायक जयराम कामत लक्ष्मीकांत पै आणि निखिल पै श्रीनिवासा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो अनाथ रक्षका चरणारविंदान गोविंदान गोविंदो आपद बांधवा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की श्री रामदेव वीर विठ्ठल की प्रकाश कामत MG नायक जयराम कामत लक्ष्मीकांत पै
आणि निखिल पै आणि नेक्स्ट 5 जणांना रेडी जाऊन रफ का म्हणून निमगून घेतात. शियाळे, स्वीट कॉर्न, दुद्दे, मग्गे आणि काळू हे 5 जणांना प्रकाश कामत, MG नायक, जयराम कामत, लक्ष्मीकांत पै आणि निखिल पै पावेल जला. विठ्ठल शानबाग, कमलदास शेणै, सतीश शेणै, विजयदीप कामत आणि रतन कामत आणि श्रीनिवासा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. अनाथ रक्षका चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. लक्ष्मी नरसिंह चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. श्री रामदेव चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. नितीन पै, चेतन भट, भरत कामत, रंगनाथ शेणै आणि उदय बी शेणै आणि वेदिकेला येऊ का म्हणून निमगून घेतात. विठ्ठल शानबाग, कमलदास शेणै, यतीश सतीश शेणै, विजयदीप कामत आणि रतन कामत आणि दिलेले कुवाळे, सूर्णू, लिंबियो, पोटॅटो आणि ॲपल. श्रीनिवासा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. अनाथ रक्षका चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. श्री रामदेव विठला चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. आपद बांधवा चरणारविंदान गोविंदान गोविंदो. लक्ष्मी वेंकटरमणा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. श्री नितीन पै, चेतन भट, भरत कामत, रंगनाथ शेणै आणि उदय बी शेणै आणि 5 जणांना नेक्स्ट वैरेव का म्हणून निमगून घेतात. नितीन पै, चेतन भट, भरत कामत, रंगनाथ शेणै आणि उदय बी शेणै आणि दिलं. श्रीनिवासा चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. अनाथ रक्षका चरणारविंदा गोविंदान गोविंदो. श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. श्री गोकर्ण मठ संस्थान की. गुरु महाराज गुरु महाराज. जय गुरु महाराज. गुरु महाराज गुरु महाराज. जय गुरु महाराज. गुरु महाराज गुरु महाराज. विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. PS रघुनायक, गिरीश पंडित, महेश शानबाग, महेश प्रभू शिराली आणि विक्रम प्रभू आणि वेदिके रेवका म्हणून निमगून घेता असं. असॉर्टेड फ्रुट्स, असॉर्टेड ड्राय फ्रुट्स आणि वॉटरमेलन हे हानी पावच तसले तुलाबाराचे सेवा. लास्ट हे 30 सेवादाराले नाव आपयला. श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदान गोविंदा. श्रीनिवासा वेंकटरमणा गोविंदान गोविंदा गोविंदा.
विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की गोकर्ण संस्थान की विद्याधिराज तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गोकर्ण मठ संस्थान की जय ಶ್ರೀಮತಿ ಅಂಡ್ ಶ್ರೀ ಸತೀಶ್ ಶೆಣೈ ತಂದೆ ಆಯಿಲಾಚಿ ತಂಗೆಲೆ ತುಲಾಬಾರ್ ಸೇವೆ ಜತಾಸ್ श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय गुरु महाराज गुरु महाराज जय गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ प्रसाद कोसंबे गोवा अंगेल तर्फेन दूधपेडाचे सेवा तुलाबार सेवे जेवचे आसा तांणी वेदिकार येवका म्हणून निमगून घेता आसा प्रसाद कोसंबे ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಚರಣಾರವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ गोविंद अनाथ रक्षक चरणारविंद गोविंद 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 लक्ष्मी वेंकटरमण चरणारविंद गोविंद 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 आपद बांधव चरणारविंद गोविंद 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 श्री श्री विद्याधिराज तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की श्री श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की आमगेल समाजाचे इंजिनियरिंग ग्रॅज्युएट्स इंजिनियरिंग स्टुडंट्साक आता सोम्याल दिव्य हस्तान श्री रामदेव वीर विठ्ठल की सद्गुरु गुरु महाराज की श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की
तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश नामस्मरणे मुनिजन तारक मंत्र स्मरा श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिनामाचा प्रताप पहा सांगेन मी दाखिला नामस्मरणे करिता ध्रुव अडळ पद पावला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यो बाळकासी त्याने क्षीर सिंधू दिधला जालिंधर जोगिने त्याने विष अमर केला श्रीराम जय राम जय जय राम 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 गोपी चंद राजाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देवा गेले सत्व पाहिला श्रीयाळाचा घरा श्रीराम जय राम जय जय राम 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 गोपे बालक दिधले भोजन सत्वधीर तो खरा राम नाम उच्छरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम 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 आणि काय कमी तुम्हा सांगतो शिभी चक्रवर्ती आपुले मांस त्याने चोखिले कापुली आपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम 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 मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम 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 हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी नवखंडाचे राज अर्पिले विश्वामित्र मुनी श्रीराम जय राम हंगे जय जय राम श्रीराम जय राम जय स्टुडंट्स जय ना राम. स्कॉलरशिप घेऊन वच्चा वाटकोन दिवच्या आताच थोडे उठाच लायक थंय वाटकोन दिया तानी मदें नाकून अशी वच्चोची अशी घेवन ह्या वाटेर मुखार सोच म्हण केजाला लायक आशिल्लो श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली ज्योत मठाधीश की श्रीमद विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की
श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की। सर्वांना ऐकू का? आता हांव आज इथे कोणाक आमी स्कॉलरशिप दिता ती तांगेलें नांव वाचून सांगता, तांणी एकाकल्यान येवन घेऊ का? आनी आमगेल्या समाजा तर्फेन आज स्वाम्यांनी ह्या चेडवांक स्कॉलरशिप दिवच्याक ओपीक दिलेल्याक आमी आभार सांगता ती, आनी स्वाम्या लागीं हे कार्यक्रम प्रारंभ करूंक अनुमती निमगितात। दीक्षा डी शणै, दीक्षा डी शणै, BE 5th सेमेस्टर। सुहास आर भट्ट, सुहास आर भट्ट, सन ऑफ रविंद्र के भट्ट, श्रीनिवास कामत बी, राहुल आर नाडकर्णी, समीक्षा एस, समीक्षा एस, गौरव भंडारी एम, गौरव भंडारी एम, अंकिता भंडारी, अंकिता भंडारी, धीरज ए, धीरज ए, विक्रम पै, विक्रम पै, अभिज्ञा प्रभु, अभिज्ञा प्रभु, विनायक प्रभु यू, अंकुर ये प्रभु, अंकुर ये प्रभु, भूमिका ये कामत, भूमिका ये कामत, अमृता नायक, प्रथम आर शानबाग, अमृता यस प्रभु, अमृता यस प्रभु, अजय शणै पी, अजय शणै पी, युवराज आर नायक, भावना केपी, भावना केपी, तुषार घड़ियार यच, हर्षित सी शणाय, सिंधु यस कामत, प्रतीक्षा पै, प्रतीक्षा पै, अनिरुद्ध आर नायक, प्रभाकांत भट्ट BS, आदित्यायन शणै, आदित्यायन शणै, नमिता नारायण भट्ट, नमिता नारायण भट्ट,
हांगाक आज स्कॉलरशिप घेवचे चेडूं नाम समाप्त जाता हाजे नंतर मुखावेल कार्यक्रम हरि ओम. गॉड ब्लेस. सर्व जणांना शांत रीतीने बसका बनवून निमगून घेता असा श्री श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की सभा कार्यक्रम सूर्य पुढे वेदिकेक परमपूज्य विद्याधीश स्वामी आता पदार्पण करून आसन ग्रहण करता आसाची सर्व समाज तर्फेन हांव स्वाम्याक आता हे सभा कार्यक्रमाक स्वागत करता आसा. श्री श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की स्वाम्याले आपण घेवन आमगेले अध्यक्ष जावन आशिल्ले अमरनाथ कामत मामान वेदिके येवका म्हणून हांव निमगून घेता आसा. हांगा आशिल्ले व्हॉलंटियर्सान दय करून वाट करून दिवका आनी तो वचका. गौड सरस्वत समाजाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले वेंकटेश प्रभून वेदिके येवका म्हणून हांव निमगून घेता. द्वारकानाथ भवन कमिटी तर्फे
परमपूज्य गुरुवर्यालय जन्मतिथी दिवसाक स्वाम्यालय अनुग्रहक प्रार्थ जेवचाक आम्ही किरुकाणीक जावन आशीर्वाद घेवचाक इच्छ पावता आसाची सोम्याक आम्ही 3,03,030 हे रुपये पावन सोम्याले 30 वर्षाच्या उडगासाक आम्ही एक किरुकाणीक आम्ही द्वारकानाथ भवन कमिटी तर्फे पावयता आसाची आता मध्य आशिल्ल्यान ಸ್ವಲ್ಪ वाट सोडका आमगेल बैल मनशे कोण तांगेल घरकडे स्वीट करून भक्तीन हाडलेले तांणी पुरा घेवन येता आसाची आणि सोम्याक समर्पण करूक तांणी येता आसाची तांकां वाट सोडका म्हणून हांव विनंती करता रामती राणी राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम आउट कोटि स्वर्ण धरे मणिकर्णिकेचा तीरा वशिष्ठ अमुता गुरुने न मिला काशी विश्वेश्वरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय
विद्याधिराजतीर्थ जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्रीकमलनाथ तीर्थ पद्मनाभाले शिष्य इंदिरातीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ कमलनाथाले शिष्य द्वारकातीर्थ द्वारकनाथांगेले विद्याधिराजतीर्थ जय जय गोकर्णमठाधीश जय जय गोकर्णमठाधीश सहादा शानबाग चुकरुंड रेवती शणै गोवा चाप्पो शोभा हेगड़े लयपिटे उंड ज्योति किणी सोयीलुंड विद्यानायक बेसन लाडू शुभदा भट दुदळी शिल्पा नायक काजू बर्फी रूपा कुडवा चुरमुंड सुमा पेण्णोरी पेणोरी मंजुळा कामत नेवरी शोभा विनोद पै 7 कप बर्फी विथ शुगर कोटेड cashew nut शुगर कोटेड ಕ್ಯಾಶ್ಯೂ ನಟ್ वैदेही नायक पेण्णोरी मलपुरी सोम्या पळव भितर पेणोर येशेल मलपूर जाता मलपूर येशेल फेणोर जाता लता किणी चुरमुंड गोड्डा गंगा गडियार इंडोरी रत्ना नायक नारायण कटार ಸ್ವಲ್ಪ ಶಾಂತ ರೀತಿ ऐकया दैदवन त्यांनी मस्त श्रम घालून कोण हाडला सोम्याला एक वैरेक गौरवान ऐकया सुमना भट चुरमुंड पद्मा पै मंड सुरेखा भट दुदळी मनोरमा कामत सोये उंड शोभा गोविंद शणै चुरमुंड रक्षा चांदबाग सोयीकोडी सोयखडी सीताबाई शानबाग मोदक
प्रफुल्ला सेणे मैसूर पाक. राधा कामत बीटरूट आखडी. चेतना शेणे अंटा उंड. अंटा उंड. मंजुळा प्रभू अष्टमी उंड. ಶಾರದಾ ಪೈ ಪರಂಬಳ್ಳಿ ಗಮ ಗಮ ಮಂಡ. विद्यावी नायक शुगर कोटेड कॅशनट तिळा उंडो आणि रव्या उब्बटे रव्या म्हणून गोड घालून आणि गव्हा पिठाचे. ಸ್ವಲ್ಪ ಸೊಳ್ಳೆ ರೆಸಿಪಿ सांगतती. श्रीदेवी नायक चण्यापिठा उंडनी हुरकडल्याची बर्फी. सुष्मिता नायक गोवा अप्प. राजश्री पै बेसन उंड. राधा जयकर पै चुरमुंड. सुगंधा चिक्की. साधना शानबाग मांडो. ಚೈತ್ರ ನಾಯಕ ಸಾಟ. ಅಖಿಲಾ ಕಾಮತ್ ಮುಳಿಕ್. रवी कलाराव चुरमुंड. सविता शानबाग गोड्डा सोई कडी. दीक्षा पै दमरोट हलवा. दम रोट हलवा. रूपा कामत ड्राय फ्रूट लड्डू. आता सभा कार्यक्रम स्टार्ट जाता. दय कोरनो पुरा जणांक कॉपरेट कोरनो निशब्द रीती रस्का म्हणून निमगून घेतास. सर्वजणांना आसन ग्रहण करका म्हणून निमगून घेता आसा. आता आमगेले समाजाचे गण्यरी व्यक्ती आमगेले उदारदानी प्रति एक विशयांतू समाजाक आणि आमगेले कमिटीक पाठिबला मागशी राबून आशिल्ले दयानंद पै मामान 2 उतर उलोवका म्हणून हांव निमगून घेतास. सर्वजणांना शब्द करण्याशी दय कोरनो हांव वापस निमगून घेता आसा.
कार्यक्रम सुरू जाता असं दै मामान उलोच पैसे पुढे पुरा जणांना कोण माहीत ते बैशाची आता कार्यक्रम सुरू जाता दयानंद पै मामान 2 उत्तर उरलो का म्हणून हांव नेमकून घेतास आमगेले गोकर्ण मठ पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे आराध्य देव श्री रामदेव वीर विठ्ठल देवाला प्रार्थना करता तशीच आमगेले वृंदावन गुरुवर्य श्रीमद श्री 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 विद्याधिराज स्वामीले वृंदावनाक हांगासून पांय पडता तशीच आमगेले परम आजी आमगेले तर विराजमान जावन आशिल्ले आमगेले परम पूजनीय गुरुवर्य श्रीमद श्री श्री विद्याधीश स्वामीले दिव्य चरणारी साष्टांग प्रणाम करता देवाल्याक स्वाम्याक हांव मागता आमी सगळे समाजाक देवान स्वाम्यान चांग रितीरी आशिर्वाद दिवका चांग रितीरी उत्तरोत्तर अभिवृद्ध जावपाची स्वाम्यान देवान आमकां अनुग्रह कोरका म्हणून मागता त्या मने आमी सर्व समाजाचे शिल्डुबाळांक चांग विद्येकी चांग बुद्धीकी दिवन तांणी उत्तरोत्तर अभिवृद्ध जावपाची प्रोग्राम म्हणून स्वाम्याक देवाल्याक मागता आज एक व्हड दिवस हांव लेखिल्ल्याक व्हड दिवस जाला कित्याक म्हळ्यार हांव स्वाम्याले मुहूर्ताचे बर्थडे म्हणटना हांव लेखिल्लें हांगा चांगली तरी गम्मतरी हें जाता म्हण लेखिल्लें तर हांव लेखिल्ल्याक मत्सरी तरी चांग हें जालां ताका स्वाम्याक कितले हांवें अभिनंदन सांगल्यार पावना स्वाम्याल विशयी एक 2-3 मिनटां तें सांगलें इंट्रोडक्शन टायप ऑफ इंट्रोडक्शन अगत ना तांकां जाल्यार एक उरलो कांय म्हणून आसा आनी बॉर्न इन द इयर 16th October 1995 हांगेले पुराश्रम नांव उदय लक्ष्मीनारायण भट म्हणून उदय म्हळ्यार हांगेलें नांव लक्ष्मीनारायण म्हळ्यार हांगेलें बापूल नांव भट म्हणून हांगेलें बापूल नांव लक्ष्मीनारायण भट आनी आवसूल नांव पद्मावती हांवें बरोवन घेतला म्हणून काही मिस जावचें ना म्हळ्यार कितें बरोवन घेतला हांगेले जन्म घेतिल्ले प्लेस गोपालकृष्ण टेंपल एट कासरकोड न्हय कासरकोड होन्नावर तालुकाचे एक प्लेस म्हळ्यार जन्म कासरकोड म्हळ्यार केरळाचे जन्म घेतले म्हण लागता हांगा एक भाव आसा गोवर्धन भट म्हणून हांगेले स्कूलिंग MVMS इंग्लीश मिडियम स्कूल बेळगावी हांगा इंग्लीश मिडियम स्कूलान तुझे आनी हांगेलें प्रथम एज्युकेशन जाल्लें ताजे नंतर प्री युनिवर्सिटी कॉलेज GSS कॉलेज बेळगावी थंय हांगेलें PUC जाल्लें ताजे नंतर हांगेलें इंजिनियरींग कॉलेज मेकॅनिकल ब्रांचांनी जॉयन जाल्लेची थंय खंयची म्हळ्यार MVMS सॉरी GSS मराठा मंडल इंजिनियरींग कॉलेज बेळगावी हांगा थंय इंजिनियरींग कॉलेज जॉयन जाल्लें न्ही जाल्यार एक म्हळ्यार आतां न्याय सांगा न्हय त्या म्हळ्यार दुरदृश्ट म्हण सांगना कित्याक सांगा खातीर हेची स्वामीन इंजिनियरींग कंप्लीट जावं फुडें कशी सादारण 30th June 2014 हातूं हांकां आमगेले व्हड स्वाम्याले दिव्य दृश्टी तांणी लेखून आमगेले योग्य शिशी जावच्याक योग्य मनीस म्हणून स्वाम्यान व्हड स्वाम्यान आमगेले विद्याधिराज स्वाम्यान हांकां बुलाव दिल्लो हाजे प्रकार आनी एक भारी एक चांगलो हें काम म्हळ्यार अशें एक गुरू मनीस आमकां स्वामी जावन मेळचें व्हडलें भाग्य मेळिल्लें तें तांगेलें डिसिजनान आमगेलें व्हडलें हें कितलो व्हड भाग्य म्हणून हांव सांगना दिता म्हळ्यार तांणी बदल चेडूं म्हणून केली ना हांव इंजिनियरींग कंप्लीट करता हांव इंजिनियर जाता सॉफ्टवेअर इंजिनियर जाता म्हणलें कितें जालें रे आमकां थंडापटी एक व्हडलें लॉस जाता ताजेलें तें भायर करूं जायना आलोचन करता जायना आमकां कित्याक म्हळ्यार फक्त स्वामी न्हय कित्याक म्हळ्यार आमकां त्या नमने विद्वत आशिल्लें त्या नमने पांडित्य आशिल्लें तें वर्सान कशें तें सांगिल्लें दिव्य दृश्टी हांगा सोदून काडलें म्हणलें तें व्हडलें खुशी बी आमगे समाजाक दिल्लें व्हडलें कोडू घे तें अशें ताका मौल्य बांदूं जायना त्या नमन्याचें 30th June 2014 आनी ब्रह्मचारी आनी
आप्त शिष्य ऑफ हिज होलिनेस विद्याधिराज स्वामी जावनांनी आमगेले मठांत शिष्य जावन नेताची तदनंतर आमगेले ओड स्वामी बृंदावन जाताची 19/7/21 आमगेले परम पूजनीय गुरुवर्य गोकर्ण मठाधीश विद्याधिराज स्वामी 19/7/21 ಬೃಂದಾವನ ಜಾತಾಜಿ ತದನಂತರ 30/7/21 ಆಮೇಲೆ ಪರಮ ಪೂಜ್ಯ ಗುರುವರ್ಯ ಅತ್ತಾಜೆ ಆಮೇಲೆ ಶ್ರೀಮತ್ ಶ್ರೀ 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 विद्याधीश स्वामी पीठारोहण जाताजी त्या पीठारोहण जाताजी फर्स्ट चातुर्मासांनी 2021 सांगलीची स्वमठांत पत्तकाळींचो फर्स्ट चातुर्मास जाता ताने सेकंड चातुर्मास कुमटा जाता थर्ड चातुर्मास पन्नला जाता फोर्थ चातुर्मास पुरा जन ಗೊತ್ತಾ ನಮಗೆ ಬೆಂಗಳೂರಂತೂ त्यांच्यारी आमच्या ताजवी सांगायचं मला स्वामी सांगतात त्यामुळे स्वामी त्यांना मार्क आम्ही मिळलो आम्ही फर्स्ट हांगा चातुर्मास सूर्य स्वामीला सांगितलें आमकां 100 मार्क घेवका म्हणून म्हणून ಕಡೆ ಸ್ವಾಮ್ಯಾನ 75 ಮಾರ್ಕ್ ದಿಗ್ವಿಜಯ ಜಾವತ್ತಲ್ದೆ 75 ಮಾರ್ಕ್ ಇಲ್ಲ ನಮ್ಗೆ ಕಡೆ ತಾದ ನಂತರ ದಿಗ್ವಿಜಯ ಜಾತ್ತಿ ಸ್ವಾಮ್ಯಾನ 100 ನಮ್ಗೆ 150 ಮಾರ್ಕ್ ಹಾಕ ಸ್ವಾಮ್ಯಾನ ರ್ಯಾಂಕ್ ಎಲ್ಲ इथं म्हणाली निजाम सांगत म्हणाली बेंगलूर आणतो 4 मास सुलभ काम नाही त्यामुळे स्वाम्यान पहिले एक्सप्लेन केला हांगा बेंगलूरची ती हांगाची द्वारकानाथ भवन मठातल्या लाग्याची जैन काढल्यारी काय 50-100 जनता ना पुरा जन 10 किलोमीटर 15 किलोमीटर त्यामुळे येवच्याक बच्चाक किती करतात म्हणटा स्वाम्याक सहज आमगेले बेंगलूर चातुर्मास सक्सेस जातची ना म्हणले डाऊट आशिल्लें जाल्यार म्हाका एक धैर्य शिका म्हणाली स्वाम्याक विद्यार्थी स्वाम्याक ಒತ್ತಾಯ करून ताणें जायत म्हणलें हांगा करता म्हण त्या कसं कारणांतर हांगा जावचें जायनी कडेन हांगा चातुर्मास तांणी मंगळूरच्या दिल्लो त्या मंगळूरांत चंद्रजीत तांणी केलें म्हणजे हांगा चातुर्मास बाकी आशिल्लें त्या स्वाम्याक ऑफास मस्त बरी मनवी केलें स्वाम्याक स्वामी एक दिया आमकां आनी कोण नाका त्या पळयाची तुमी 100% मार्क आमकां मेळटा तशें करता आमी सांगिल्लें तें आतां चातुर्मास जाता तेजी हांगा आशिल्ले द्वारकानाथ भवन कमिटीचे सर्व सदस्य हांगा प्रेसिडेंट हांगा आसा आनंद नगराचे प्रेसिडेंट हांगा न्हय समाजा प्रेसिडेंट हांगा आसा पुराय जाण हांगा आसाय म्हणटाना आमगे पुराय जाणांक एक जबाबदारी आशिल्ली म्हाका तूं चिके मना तूं आमी चड रेस्पॉन्स घेनातल्या रे मागीर दैहीक अनानुकूलतेची मस्त रितीन काम करूंक अवकाश घेयना हांवें जाल्यार मनांत एक मात्र म्हाका एक हें आशिल्लें काय म्हळ्यार ओर स्वाम्यान चातुर्मास दिलो हांगा करूं जायनी ह्या स्वाम्यान दिले चातुर्मास मस्त रिती सक्सेस जावचें कोरता म्हणून त्या कसकसलें एनकरेज जावंक त्या पुराय दिल्ला म्हणून एक म्हाका खुशी आतां तावळे अण्णपूर्ण सांगलें आनी 4 वर्स जालें 4 वर्सान तूं 40 वर्सात केल्लें काम कोण केलां म्हणून ताणें सांगलें जावन बद्दल 40 वर्सां इवन चडची कित्याक कोणूय पूर साथ दिनाशिल्लें तांणी कोरून दाखयलें इथं म्हळ्यार तांचो इम्पॉर्टंट कथा म्हळ्यार स्वामी एक गुण हांव सांगचें जाल्यार रे स्वामी इकॉनॉमिक्स शिकनाची इंजिनियरींग मागीर शिकिल्लें जाल्यार रे इकॉनॉमिक्स अर्थशास्त्र म्हणटा जाल्यार अर्थशास्त्र शिकिल्ले काय चड अर्थशास्त्र अर्थ चुकोवन घेतिल्ले हे स्वामी म्हणटा म्हाका भारी खूश जाता हांव एक स्वल्प मुगेले BSc अर्थशास्त्र आशिल्लें म्हाका तेंचे BSc जनरल इकॉनॉमिक्स काय आसना आमगेले कॉलेजांत हांव शिकिल्ले कॉलेजांत मॅथमॅटिक्स स्टॅटिस्टिक्स इकॉनॉमिक्स मायनर म्हणून आशिल्लें अर्थशास्त्र हांव तातूंत शिकला जाल्यार स्वाम्याक पयलीं एकांतार उलयले तावळे आनी स्वाम्याला उलयतना ताणें लागलें हांव शिकिल्ली इकॉनॉमिक्स कसलें न्ही स्वामी इकॉनॉमिक्सांत मास्टर्स इकॉनॉमिक्स दिवं येता स्वाम्याक अर्थशास्त्र ताणें दिता म्हणल्यार स्वामी खंयचें धैर्य घेतलां तें इवन आतां हांव म्हाका कसलें उलोवपाक एक धैर्य म्हळ्यार आमी स्वल्प मटाक तुमी पुराय जाणां करता म्हणचे हांव आमी भाव आमचे 50-60 वर्साचें एक्सपिरियन्स आसा रियल एस्टेट बिजनसांत तें बिजनस जावन तें एक्सपिरियन्स आसा
केन्ना जाग घेवचे जाग विकचे जाग डेव्हलप करचे पळय जरी स्वाम्यान कांय एक्सपिरियन्स नाशिल्लें तांणी ते एक 4 वर्सां केलें हांव निजावन मातबाक तुका स्वाम्याक त्या नमना नॉलेज तांकां आसा तांणी घेतलें धैर्य सादारण म्हाका जर एक 40-50 वर्सां त्या धैर्य येवचें साधन आशिल्लें त्या धैर्य तांकां आयना तांणी फस्ट केलें एक काम म्हळ्यार एक अयोध्यात तूं लँड घेतलें एक एकर जागो अयोध्यान तूं गव्हर्मेंटाचो अलॉट जाला तें तांणी घेतिल्लें व्हडलें धैर्याक घेतिल्लें एक डिसिजन त्यामुळे सरायू न्हंयचे तिगांतू तें लँड थंय आतां मठ बांदयला भारी रितीन चांग जाता म्हणून लागता तुन्नीचे पुना तूं पुना जागो कोणेले केस ना पूण आमगे जन तितलें काय मस्त संख्येर नाची जरी स्वाम्यान एक धैर्यारी आमच्या मठाच्या आमगे अदर्श म्हणून लागता मग भारी चांग जाग मेळ्ळा खंयचे त्या जाग्याचे डिस्क्रिप्शन जाग्याचे डिटेल पळयतना आलकलें स्वाम्यान घेतिल्लें डिसिजन कितलें चांग तें डिसिजन म्हणून हांव खंडीत सांगता भारी चांग यें तें स्वाम्यान घेतिल्लें तें कोणें उलोवचें ना तें आमगेले समाजाचे व्हडले मठ जाता थंय कित्याक म्हळ्यार पुरो तेजे आतां द्वारकनाथ भवना त्या स्वाम्यान इंद्रकांत स्वामी तें गुरू परंपरेन केलेलें ताजे नंतर आमगे विद्याधीराज स्वामी हें मठ बांदयलें आज तें मठ बांदयलें आज कितले नमन्याक तांकां प्रयोजन जालें जनांक आज आमी जन पुरो एन्जॉय करचें त्या मठात कारण आमगेले विद्याधीराज स्वाम्याले आनी तांगेली गुरू परंपरा तांणी बांदयली तशी जी आज ते पुनांत घेतिल्लो जागो भारी चांग जागो फुल्ल डेव्हलप जाग्यात आसो मध्य आसो आनी नॅशनल हायवे लागीं आसा म्हणटा ह्या जाग्याक तशी जी सांगडीचेर मठ बांदलो न्हू भारी मुखार सुरू असलें मातशें चातुर थंय कोर येता म्हणून हें दिसता ताजे नंतर आतां रिसेंटली एक स्वल्प म्हयने फुडें तिरुपतीन तूं 1 एकर 10 सेंट तिरुपतीन घेतला ते सगळे मठाचे तिरुमला गुड्डाचे चोगूचे जागो आनी ते मागीर तशी फुल्ली डेव्हलप्ड जागो जाल्यार थंय जाल्यार स्वाम्यान तें घेतिल्लें डिसिजन बारीक सांग म्हणून हांव लागता ताजे नंतर मंजेश्वरान तूं आनी मैसूरान तूं थंयची कुळावीन जागो दिल्लो मठाक स्वाम्याक थंय आमगेले मठ येवचे जाल्यार तितले बग्गी येवचे साध्य आसा म्हणटना इतले जागे इन्वेस्टमेंट एक्चुअली हांव सांगूं नज आनी स्वाम्यान सांगिल्लें न्हय तेच्या हांवें खंयचेंय सांगिल्लें ठीक तुमी उडकाचो हेजे स्वाम्यान सांगून म्हाका हें केल्लें न्हय हांवें म्हगेले एक्सपिरियन्सा प्रकार तुका हांव तांतो हें सादारण 4 स्वाम्यान कांय उणें म्हळ्यार कांय 75-100 कोटी इन्वेस्टमेंट हे 4 जाग्यार केला स्वाम्यान तें हांव अर्थशास्त्रा विशीं उलयल्लें कशें म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार अर्थशास्त्र सांगता काय रे दुड्डू खंय दुड्डू चलावण जायना की तो दुड्डू केन्नाय डिवॅल्यू जाता म्हूण सांगता की कित्याक म्हळ्यार आतां फिक्स डेपॉजीट आमी दवरता फिक्स डेपॉजीट दवरल्यार आमकां कशें जाता म्हळ्यार पुरायजनान बुद्दंतल्यार लक्ष करता आमकां वाड मेळटा म्हणून ते वाड मेळचे आमकां खाली 6-7% जाल्यार तो दुड्डू कन्वर्ट करून बदलान घाली म्हणून जाल्यार तो दुड्डू डबल जाता एवरी इयर 25-30% 50% केल्या पडी 100% तशी डेव्हलप जाता त्या धैर्य सांगता हांव बदल करीत तेच्या मागीर हांव तेच आमचो आशिल्लें ती म्हाका पुराय काम करूंक सादी जालें तें स्वाम्याक दिव्यदृश्टी म्हणून सांगता हांव बदल तसलें न्ही तांगे तें अर्थशास्त्र ताणें अर्थ करून घेतलें तांकां कळना हें जागो आतां मेगेला प्रकार ते जागे वॅल्यू कशें केलें म्हणून म्हळ्यार एक 200 कोटी जावच्या पुरो म्हणून मेगेले एकार सांगता देखून वचपाक सांगता स्वाम्याक पाय सांगून काची केन्ना दायन पळय सांगिल्लें जालें ना म्हणून तें हें करूं वचून काची आनी खंय कोर्ट करूं वचून काची जालें हांव सांगलां म्हणून म्हाका मन राबना म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार मस्ती जाणां तुमकां इवन म्हाका बुड आशिल्लें खंयचें स्वाम्या व्हड स्वाम्यान ओट्टू केलेलो दुड्डू मठ वाडोवपा म्हणलें एकच सांगलेलें आशिल्लें प्रत्येक डोनेशन हें त्या प्रमाणे ओट्टू केलेलो दुड्डू हांगा सुरू केलें त्यामुळे आनी दुड्डू केअरलेसली हें करता आसाची म्हणून मातशें इवन शिकिल्ले जाणां आमगेले भितर शिकिल्ले जाणां आसा तांणी जरी म्हणलें केन्ना दुड्डू स्वामी हें करताची इन्वेस्ट करताची म्हणून आज खंडीत सांगता इतले जाणां जाल्यार आज इन्वेस्ट केल्लें तें हारून आमकां आमगेले मठाक डबल हें जाला
जरी मठ केन्नाय रियल एस्टेट बिझनेसा खातीर न्हय तें उडका दवऱ्याची हो जागो केन्नाय वॅल्यू घालूं जायना वॅल्यू मनांत एक आसता इता म्हणजे आतां बायल मनशां तुमगेले पुराय भांगर पुराय आसता ताजी वॅल्यू घालता ती वॅल्यू कोणाक कितें मना आसता इतलें आसता म्हणून तें वॅल्यू रियलायज करूं न्हय तें डायरेक्ट मना येता तशी आज जाग वॅल्यू प्रकार तितलें इन्वेस्टमेंट जाल्ला तें आमकां स्वाम्यान आमगे सगळे समाजाक दिल्लें एक व्हडलें भाग्य म्हूण लेखता हांव आतां त्या मान्य परतकाल न्ही तूं मस्ताना गोत्तशा पुरो व्हडले प्रोजेक्ट स्वाम्यान घेतला हांव कसं सांगता म्हळ्यार ताणें 4 वर्सां केलें काम सादारण आमच्यान आनीक 50 वर्सां जालें आमच्यान तें करूं जायना आशिल्लें म्हणलें तें हांव जनार सांगू का आनी स्वाम्याक एक सांगता म्हळ्यार खंयचेंय डिसिजन तुमी घेतलें स्वामी चल जाय तातूंत उण्या पडना कोणेंय उरलेल्यार तुमी हें कोरका म्हणना तें खंडीतची हें करता आमगेले एक्सपिरियन्सार हांव उलयता आसतना बद्दल खंयचेय हाजेर न्हय आतां परतकाल तूं सादारण स्वाम्याल 600 एकर जाग आसता स्वाम्याल क्लियर टायटलाचें जागो तातूंत चिल्लर टायटल प्रॉब्लम आसता तें स्वाम्यान सांगलें आनी एक व्हड हें म्हळ्यार ते जनरलाक फायट करून हें करचें न्हय तेंचें जाग सम करत न्हय तांणी वॉलंटरी तांकां आपोवन तांगेलें सेटलमेंट करून तें केन्नाय सांग फायट न्ही केल्यार जाग्या फायटी म्हळ्यार 20-25 वर्स पडटा तें हें जाग सेटलमेंट केल्यार फुडलें जाता आनी दर सोड म्हणटा ती केलो कडेन दरचे केलो सोडचे आसता तांकां एक स्वल्प जाग दिलो बरले जाग क्लियर जावन मेळ्ळें तें बुदन काय रे स्वाम्यान सादारण 600 एकर जाग क्लियर केला टायमान थंय येता सगळीं जें रिडेवलपमेंट येता गोशाल येता त्यानंतर गेस्ट रूम्स येता डॉर्मिटरी येता प्रत्येक मेळ्ळें म्हणून येता हेच्या म्हणजे तें जाग सादारण स्वाम्यालें दूरदृश्टी विजन म्हणटा ती तें विजन कोण जरी मात बाग तुका तेन्ना विजन स्वाम्यालें आतां इम्प्लिमेंट जाता थंय सादारण तें म्हाका दिसता पुणे म्हळ्यार 1,25,000 स्क्वेअर फीट बिल्डींग थंय येता 1,25,000 निगेलाच्या प्रकार इवन 2,50,000 रुपये कन्स्ट्रक्शन कॉस्ट म्हळ्यार स्वाम्यान सांगलें हांव एक निमगिलें स्वाम्याक स्वामी हासले ती म्हणटा तांकां सांगूंक मन ना म्हूण लेखता म्हणटना जरे जालें रे हांव मिगेलाचे प्रकार एस्टिमेट केला रे पुणे म्हळ्यार एक 45-50 कोटी रुपये तें कामां जावूकाची ताजे उणीन तें काम जायना आनी तितलें म्हणल्यार व्हडलें प्रोजेक्ट स्वाम्यान घेतलें आनीक म्हणजे खंयचेंय काम स्वाम्यान सारका आमी समाजाच्यान केलें मन केल्यार खंयचेंय काम राबना तशी स्वाम्यान तूं लिडरशीप घेवन तांणी मुतूवर घेवन केल्यार तें काम खंयच राबना आतां कंप्लीट जाता म्हळें हें तांणी प्रत्येक टार्गेट घालता तें रामनाम जपाक कितले की 55 कोटी 550 कोटी तांणी कितलेक धैर्य तें नंबर दिल्लें तें नंबर कितले हाजेर फॉलो अप केलें तांणी गेले कडेन ताजे विशय उरलो न्हू तांणी तें हें केलें तें व्हडलें एचिवमेंट म्हूण सांगता हांव ऑर्डिनरी थंयची ती आतां प्रोजेक्ट खंडीत सक्सेस जाता इथं म्हळ्यार तांची एक आशेच कर म्हळ्यार परतगाळी दक्षिण अयोध्या कोरका म्हणलें का मना भावने स्वाम्याक आतां गेले खूब येवच्या पुरो इतली पुरो सांगचे अगत नाशिल्लें म्हणून सांगू काय पुरोची त्यात म्हाका मनारा बनयता म्हणजे खंयचेय मनशान खंयचेय व्यक्तीन खंयचेय एक मठाधीश कोणूय चांग काम केलें केन्नाय वगल चुकचें आमगेलें कर्तव्य म्हणून हांव तें म्हळ्यार समाजा खातीर करचें काम तांगेलें पर्सनल खातीर न्हय करचें तांगेलें समाजा खातीर करचें म्हणटा तें काम एप्रिशिएट करता जाल्यार सारकें तर हांव स्वाम्याक परमिशन नासलें ती हांव एक्चुअली लेखील आज सकाळीं येवन स्वाम्याक मेळका मेळ न्हू वापस एकांत तांगेलें सांगून हें पुराय उलयत स्वाम्या परमिशन म्हाका खंडीत परमिशन दिनात स्वाम्या म्हणून ताजे खातीर येवची ड्रॉप केलें हांवें आनी हांवें पॉयंट्स पुराय प्रिपेर केलें टायमान आनीक व्हडलें डिसिजन घेतलां 77 फिटाचें श्रीराम मुर्ती थंय करचें ब्रॉन्ज मेटलार तें करचें तें सादारण म्हणटा न्हय ताका जारी तशी कॉस्ट स्वामी खंडी सांगूं नजी म्हणत तशी तर मेगेलाचे प्रकार हांव लिखचें कित्याक म्हळ्यार केंपेगौडा एअरपोर्टान थंय एक 90 कितलें 102 फिटाचें केलां
ತಾನು 60 ಕೋಟಿ ಈ 80 ಕೋಟಿ ಖರ್ಚಿಲ್ಲ ತಾಗ ಹ್ಯಾಂಗೆ ಖರ್ಚಿತಾನ ಹೇಜ್ ಶಿಲ್ಪಿನ ಹೆಂಗೆ ಕಾಮ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಮತ್ತಾನ 70 पीठाचा का नगेलाजपुरा कशी उणे मेळ्यारी 40 कोटी खंडिताक जातले लागता त्या मुर्तीक त्या मुर्ती जाल्ल्या रे सगळे ते हे पत्रकाळे एक टुरिस्ट सेंटर जाता धार्मिक सेंटर जाता प्रत्येक रितीरी जनाक एक वच्चेक स्वाम्याक हांगा सर्व जनां तर्फीन अभिनंदन दिता मारी तान सुमार कामनाय स्वामी त्यारी तुम्ही आमकां ह्या नमन्याची फेसिलिटी प्रत्येकाने कोण दिलेलं आहे निजावून एक अमोघ हे म्हणून सांगता हांव आता ಬೆಳೆಯುವ ಶ್ರೀ ಮೊಳಕೆಯಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತದೆ ಮಳೆಯಲ್ಲ ಯಾಕೆ ಆಮೇಲೆ ಗ್ಯಾಜೆಸ್ त्या ಗ್ಯಾಜಂತೂ ಸಮಯಕ್ಕೆ 100% लाभ देता याच्यामध्ये सांगेले ಬೆಳೆಯುವ ಸಿರಿ ಮೊಳಕೆಯಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತದೆ म्हणजे आता ಮೊಳಕೆ सांगणे ॲक्च्युअली 20-30 ವರ್ಷ प्राय म्हणताना ॲक्च्युअली हांगाची पुराजन आम्ही माती बघतो याच्यामध्ये ह्या नमने अचिव्हमेंट आम्ही आलोचन काय करूया त्या नमने अचिव्हमेंट केला आता हांव एकचे आमगेले स्वाम्याक अभिनंदन दिता आणि एक विश करत त्यामध्ये आम्ही स्वाम्याक विश करू का आम्ही प्रण समान आम्ही केवळ एक कम्युनिटीचे एक मेंबर तिथले मी आमकां कसले ना त्यार स्वाम्या विश करू एक कवन रुपार एक इंग्लिश कवन सांगता गॉड्स लव हॅज नो लिमिट्स देवाले प्युरिटीक ताका एक लिमिट मेळेल ना त्याला मिती म्हूण ना गॉड्स ग्रेस हॅज नो मेजर देवाले करुणे ताका मेजर ना मापन ना तशी जी गॉड्स पॉवर हॅज नो बाउंड्रीज देवाले शक्ती ते साधारण आम्ही लेखुता जायना कोणाक इमॅजिन जाय करता तसं शक्ती ती त्या आम्ही एक पुराजन उठ करून हें करूया म्हणजे मे गॉड्स एंडलेस ब्लेसिंग्स light up our revered Srimad Vidyadisha Swamiji's life today and forever. आम्ही देवाल प्रीती नो लिमिट्स देवाले ग्रेस करुणे हॅज नो मेजर मापन करू जायना देवाल पवर ते बाउंडरीज ताचे आमकां हें करू जायना एल्ले खंय म्हणून कळना आमकां तशें नमन्याचे देवाल्याक आमी एक मातशें endless blessings may God's endless blessings light up our revered Srimad Vidyadisha Swamiji's life today and forever. May the kind God bless our Swamiji always. म्हणून ते सांगून हांव मेगेले दोन उतर राबयता स्वाम्याक उपास तुमगे परवा कितें म्हळ्यार तुमकां हांव सांगलां पुराय तें मत्सर तें सांगून जायशिल्लें सांगलां ताज्या स्वाम्यान दैकोर शंकर का म्हणून खंडित स्वामी प्रायज येतले म्हणून 80 वर्ष म्हणावं त्यांचे स्वाम्याक 80 वर्स आता असल फंक्शन तो म्हाका 3 पटी व्हडले अवकाश मेळ्ळा एक गौर स्वाम्यान हांगा 70 वर्साचे काय येईल तवली म्हाका आमगे भावाक आमगे कुटुंबीक देवान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली अवकाश दिले 70 पवन ते त्या दिवस स्वाम्याक समर्पण करचे म्हाका अवकाश मेळ्ळेलो ताजे नंतर अनेक अवकाश 75 वर्साक स्वाम्याला 75 वर्साक त्या टायमार स्वाम्या हांगा येयल्ली सांगले जन्मदिन तेन्ना कोइन्सायड जालेले त्या टायमार 75 सौर म्हगेले भावाले आमगे कुटुंब तेन्ना दिलेले तांतू आतां स्वाम्याला सांगतना स्वाम्याला त्या 75 पळोवन दिलेले तावली आमी येशिल्ले हांगाची म्हणटना आमकां कितली खुश जालें म्हळ्यार तेन्ना खुश जाली म्हणटना आज स्वाम्या जन्मदिन 30 सौर आज दिला आनी आता 80 दिनांतल्यार हांव मनशेन केला म्हणजे जाता गौड स्वाम्याले 80 जन्मदिन आज जावचे आशिल्लें
म्हणताना हांव आज स्वाम्याक परमिशन त्यामुळे परमिशन घेनी आज परमिशन निंगित हांव 80 ಸಾವಿರ ಮಿಗೆಲ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಮಿಗೆಲ್ ಬಾವಲ್ ಕುಟುಂಬ ತರಪಿನ 80 ಸಾವಿರ आमी दिताची खंयचे एक व्हडली समारंभ स्वाम्यान खंयचे आशिल्ले जावळे ते कोइन्सिड जावं स्वाम्यान सांगल्यार ते 80 ಸಾವಿರ दिता म्हळ्यार स्वाम्यान केन्नाय म्हाका स्वाम्यान केन्नाय हांगा मस्त हांगा खंयचें फंक्शन जाल्यार म्हाका श्रीमद विद्याधीराज स्वाम्यान उडगास येता म्हळ्यार ताणें केन्ना खंय मेळ्ळ्यार म्हाका सांगूं वचचें खंयचे फंक्शनान मेळ्ळ्यार सांगूं वचा जाल्यार तुगेलें इतलें सवरान तांणी धर्मय म्हणचें पवन तद कलमाची केन्ना एक तें इनहेरिटेड हें तें केलो जाणें येवचें कितें तें ज्ञान न्हय तें मागीर येवचें न्हय तें तुवें जन्म येतनाच येवचें जाल्यार तांणी स्टुडंट आशिल्ले जावले तांकां आवचून खर्चाक म्हूण दूड दिवचें आशिल्लें तें जावं काळजी बारी मेगेलो मस्त कोप येता तांकां तांणी दूड दिलेलो तांणी खर्ची नाशिल्लें खंय तांणी खर्चा खातीर आवचून दिवचें बापसून दिवचें तांणी केन्ना दवरून घेवन तें खंयचेय चेडूं कचऱ्याची दुर्बळ चेडूं तांगेले क्लासमेट तांगेले कचरे तांणी दिता आशिल्लें खंय आनी तूं एक फावटी कशें जालें म्हळ्यार तांणी सांगिल्लें अशी एक फावटी सान दूड आशिल्लें दिलें मग दोनी फावटी म्हळ्यार सगळेच एक वर्सां तूं फाम्यान ओट्टू करून कितले 14,000 कितले आशिल्ले दूड कितले म्हाका करेक्ट कोत्ता तो दुड्डू स्वाम्यान निप्पोवन तांगेले उश्या तोगुटी आंतला तोगू दवरलेले तें कोळ नजे आवसकय कोळ नजे बापसूकय कोळ नजे म्हणून दवरलेले काय त्याच दुड्डू जर तांणी स्वाम्यान सांगिल्लें काय म्हळ्यार तोय दुड्डू ताणें खर्चा खातीर दिलेलो आमी खर्च करनी आमी खर्च ओट्टू करून आमी जेन्ना सहाय खातीर यूज केला तो दुड्डू म्हणून तेन्ना लेख तुका आमी कितले स्वाम्यांक त्या टायमार पुराश्रमा टायमार तेका सहाय करचें कितले नमुने तेका हें आशिल्लें म्हणलें त्या भावने आमकां येता म्हणटना स्वाम्यालें व्हडपण पुराश्रमा टायमारीची तांगेलें तें मन कसा म्हळ्यार जेन्ना गोपास हें करता म्हणून म्हणल्यार आतां तेवूय सांगता कशें म्हळ्यार हांगा केल्या उद्यान उलयता जाल्यार स्वामी दुडू स्वामी केन्ना दिवच्या हें करूं नजा स्वामी घेवका मात्र म्हूण सांगता तेवूय विद्यार्थी स्वाम्याले तर तूं कशें म्हळ्यार जेन्ना हेल्प करता म्हणून आनी पयली हांव बशिल्ले जवळीचे एक लायलो जालो येवन दंड नमस्कार केलो ताणें नमस्कार करून स्वाम्यान तागेले आरोग्या विशय उलयलें कशें म्हणून हांव ताणें वता तशें निमगीत ना सवय तशीच ताका हार्ट वॉल्व भरती जाना तें तागेले चल्ल्याक तें वॉल्वाक हांगा आयले फुडले स्वाम्यान सांगीत आशिल्लें कोणाक सांगून तांकां करच्या तर आमकां सांगता आमी दिताची तेन्ना कितले नमुने एक सामकें मनांत तूं करूण आसा म्हणलें तें चलता जाल्लेले बदल हें चल्ले न्हू आतां तें चेडालें वॉल्व पुरो
दिल्ल्याने सांगताना तर माझी तर नमने काम दत्तर समजलं तर विषयाचं सुरलेला स्वामी देखून क्षम कर का म्हाका स्वाम्याक हांव इतलें उलयत फोन करतलो रे स्वाम्याक म्हाका परमिशन दिनाशिल्लें आं स्वामी देखून क्षम करया स्वामी त्यामुळे आनी काही आजी म्हगेले भाव आसा म्हगेले भाव बायल आसा म्हगेले बायल आसा पुराय जाणांक आसा ती आमी मठा उठ केन्नाय आसाची आनी कसलें बरेपणा काम जाताली आनी आमी करताची म्हणलें भरवसे आमी स्वाम्याक दिता त्यामुळे म्हाका तशी ती आमगे समाज एक बलिश्ट समाज जावपा आमगे जेनांत कश्ट म्हणलें आसता नज दुर्बळपणा आसता नज म्हणजे पुराय भावन आसा तें भावन एक मठ अजून कसं करूंक साध्य आसा तें हांव करता म्हणून आश्वासन दिवन मागीर 2 उतर बदर राबयता धन्यवाद दैमाम तुमगेल सपोर्टू समाजाक आनी आमकां केदारनाकाय आसो म्हूण सांगून तुमकां धन्यवाद दिताची मुखार सुचे नेक्स्ट कार्यक्रम आजी तुलाबार सेव जेतना मस्त जनाक तांगेल कसकी एक किंचित द्रव्य पोडका म्हणलें एक आश आशिल्ली जाल्यार 30 नंबर जाल्या मिती आमी तें मस्त हाज्या पाशी वयर आयटम केल्यार दवरच्या काही जाग ना म्हणले खातीर आमी हे कार्यक्रमांत 30 जना मात लिमीट केले जाल्यार तुमगे सर्व जनाल तर्फेन आज परमपूज्य विद्याधीश स्वाम्याले चरणारविंदाक आम्ही समाजाच्या तर्फेन हांव हे रामदरबार तुमगे सर्व जनाल तर्फेन फावका म्हण हांव इच्छ पावतास आनी स्वाम्यान हाका सर्व आमगेल्या समाजाक बरेपणाक एक आशीर्वाद दिवका म्हूण निमगून घेताची आम्ही हे आता आमगे वॉलंटियर्स पुरा मेळ न्हू हे स्वाम्याक अर्पण करता आसाची आता मस्त जनान आम्ही सर्व जनान आज राखून बशील तसं क्षण येयला परमपूज्य विद्याधीश स्वाम्याला आशीर्वचन आम्ही पुरा जनान राखून राबिले एक टाइम येयला हांव परमपूज्य विद्याधीश स्वाम्याक आमकां सर्व समाज बांधवांक एक आशीर्वचन दिवन अनुग्रह करका म्हणून हांव निमगीता आसा आनी हेची वंदना अर्पण तुम्ही आयिल्ले सर्व जनाक आयचे कार्यक्रमाक हाजी नंतर स्वाम्याल हातान मुष्टिकाणिकेचे प्रसाद जेवचे आसा तेदनाची 7 नमुन्याचे गुरुवर्याले प्रिय नंबर 7 गई आज सदाशिव नायक कुमार प्रभू स्वीट्स तशीच मंजुनाथ पै तांणी तेग जनान 7 नमुन्या स्वीट आज डब्या घालून तुमकां पुरा जना दिवचे आसा परमपूज्य स्वाम्याले प्रिय नंबर जावन आशिल्ले 7 नंबराचे आज दिला 6 स्वीट बॉक्सास एक तुमकां प्लेटार दिताची
धन्यवाद. मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत् सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे. ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्म जन्म. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ओम. आयच्या दिवसाक स्वाम्याले अभिवंदना दिवसा निमित्तानं बेंगळूरचे समस्त गौड सारस्वत ब्राह्मण वृंद तशीची आमगेले शाखा मठाचे सर्वही आढळित मंडळी तशीची चातुर्मास कमिटीचे सर्वही सदस्य तशी GSB समाज तांगेले सर्वही पदाधिकारी तशीच आमगेले प्रीतीय समाज बांधव आणि सर्व लोकांन मेळून घेऊन स्वामेल हे अभिवंदना निमित्तानं तांके एक खुशी जाव का तांगेल कितेरी आम्ही कसने कर का म्हणले एक उद्देशानं तुलाभार सेवा गुरु अंतर्गत वेदव्यास देवालय संप्रीती कितेरी आयच्या दिवसाक हे सर्वही तुलाभार सेवा केल्ली आसाची. हे केलेली सर्वही लोकांक आम्ही प्रथम जाऊन घेऊन संतोष अभिव्यक्त करता म्हळे ते न्हयशीची लगी लगी 10 वर्ष जाले आम्ही मठा येऊन. आम्ही 20 वर्षा आशिल तना आम्ही मठाक प्रवेश घेतिले आणि आज ही 30 वर्ष जाता आसा. लगी लगी एक 10 वर्षाचे आम्ही आता मठाचे परंपरेंतू आम्ही येऊन गेल्ले आसाची. सो हे 10 वर्षांतू मस्तीतले शिक्षक मेळे मस्तीतले आमकां पळोवचेक मेळे मस्तीतले नवीन नवीन अनुभव जीवनांत आमी केन्नाही घेतिल्ले नाशिल्ले तसले अनुभव आमकां शिक्षक मेळे. असेल मस्तीतले आमकां प्रेरण मेळे. मस्त लोकांक कुतूहल आसा स्वामी पयलीं कसं करता आशिल्ले आतां कसं करता आसाची मस्तीतले आसा. केलो विशय आमी सांगिल्लो आसा. केलो लोकांक दिसता स्वाम्यान कशी निर्णय घेतले कशी स्वाम्यान चातुर्मास निर्णय घेवचेक आणि संन्यासाश्रम दीक्षा निर्णय घेवचेक हातूं मस्त व्यत्यास आसा. चातुर्मास प्रतिवर्ष बेंगलोरांतू 11 वर्ष जालना जाले री मुखाल वर्ष वेके दिवेत त्या वर्ष जालना आनी खंयचे तरी वर्ष दिवेत ना आमगेल गुरुले कसन संकल्प आसा आमी वैकेच परिपूर्ण करेत. किंतु संन्यासाश्रम दीक्षा तशी न्ही आज हो फाल्ले हो आनेक ना एक पंत निर्णय घेतल्यानंतर ताका परिपालन करचें पडटा. सो असले मस्त लोकांक तसा कशी जाल्या कसन प्रोसेस कशी स्वाम्याक आनी म्हळ्यार आमगेल परिचय स्वाम्याक कशी कळे सिंपल कसन की म्हळ्यार आमी केन्नाय सांगताची की चातुर्मासाचें फल बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्याचे आमी कित्याक की म्हळ्यार 2012 बेळगांवान चातुर्मास जाल्ले. खंयचे शाखा मठांत खंयचे बेळगांव शाखा मठांतू आमी वास करता आशिल्ले त्याची शाखा मठांतू स्वामेल चातुर्मास. आता आमी हे बेंगलोर चातुर्मास म्हणले का वैरी स्वामी आसाची सकल आमी आसाची. सो तशीची बेळगांवांतू घडिल्ले आमगेले तेन्ना एक आशिल्ले सकाळी वचून गे न्यूज पेपर दिवचे सकाळी कसं नाही तरी एक सेव कर का न्ही. आणि आम्ही त्यांना खाली एक 19 की 20 वर्ष आमकां मात्र ना आमकां तेन्ना 18 वर्ष 2018 आम्ही 2014 आयले तेन्ना 20 वर्ष जाले. सो 2 वर्ष कमी आशिल्ले 18 वर्ष जाले. थंय पळय 1 + 8 9 सो तेन्ना आमी स्वाम्याक पेपरांनी दिवचे कडेरी अशीची केलो पंत तेचकून आमी सांगताची की स्वाम्याल न धर पळ्यार पुरो की मनुष्य खंयतल्यान खंय वता म्हण कितें आमी एक उदाहरण खाली माती जावन आशिल्ले खाली माती जावन आशिल्ले किंतु ते भुरकूळ करचेक ना ते मडिके करचेक कारणीभूत जावन आशिल्ले तसले आमगेले गुरुची कित्याक म्हळ्यार तांणीची आमकां पळोवंक गेनू तांणीची ज्या तकांनी हाडूसून घेतले मस्त लोकांले आशिल्ले. हे एक हांतू म्हळ्यार एक वटूचेर निर्भर करचे जायना. प्रोसेस कशी आशिल्ली म्हळ्यार कितें तुमकां सांगता म्हळ्यार पयले असेल एक 4 की 5 की कितले वटू मेळटा ते उट्टू वटूले
तांगेले जातकने हाडूसून ते जातक गुरुले ಒಟ್ಟು कशी एक परिशीलन जाता ते उठूची अवलोकन करून कडेरी थोडे ज्योतिषशास्त्र कोण बरेची ताजे बद्दल ज्ञानी आसाची तांकां नावनी घालनाशी ABCDE कोणाला नाव म्हणून घालचे ना ते ए म्हळ कोणालाच पळय ते नाव सोम्या गोत आसा बाकी कोणाक दिल्यार वैके हा कोणाला जातक म्हणून गोतना हो कोण की A हो B आणि कोण बरेत पळया तक ವೈಕೆಚಿ ಈ ಎ ಎನ್ನುವ ವ್ಯಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಹೀಗಿದೆ ಬಿ ಎನ್ನುವ ವ್ಯಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಹೀಗಿದೆ ಸೋಮ್ पळयता बी म्हळ्यार कोण मारया म्हणून ए म्हळ्यार कोण सी म्हळ्यार कोण अशी सोमे कोणाक गुप्त जावन घेवन उरका विषय सो अशी सोमगेले प्लॅनिंग उरता आशिल्ले सो उट्टो लोकांक आमगे लास्ट कॅन्डिडेट वी आर दी लास्ट कॅन्डिडेट आशिल्ले 2012 कित्याक म्हळ्यार ताजे पयले मस्त लोकांनी स्वाम्याक जातकांनी पावल्या कित्याक म्हळ्यार स्वाम्याक तेन्ना वयोमान वैकेची लागी 65 क्रॉस जाल्ले सो त्या निमित्तान मस्त लोकाल जातक ते हे जाले तर एक कसन की म्हळ्यार जातक असो ना गुरून वैकेची आमकां इश्ट आसा हो वोटू इश्ट आसा कसने जाल्यार वैकेची लास्ट रामदेवान प्रसाद दिवका रामदेवान प्रसाद दिल ना जाल्यार जातकांत कितलेही शिक्षणांत बरो असो ना आनी कसने उरो कितलेही असल्यार वैकेत देवान एक प्रसाद दिवका देवाल प्रसाद ना जाल्यार मुखार सुचक जायना सो देवाल एक प्रसाद घालका जाल्यार पहिले बोटूल अनुमती जावका डायरेक्ट प्रसाद लावचे जायना बोटून अभिप्राय दिले तांगे कुटुंबाच्यान अभिप्राय दिल्यार मात्र तेन्ना देवालेगी प्रसाद लावका सो आतां कसन हे की म्हळ्यार उट्टू लोकांक जातक आयले परामर्श वैके जाले 2014 प्रसाद लायिल्ले 2012 चातुर्मास जाले 2013 तू आमी मडगांवांत आशिल्ले मडगांवांत चातुर्मास आशिल्ले 2014 तू स्वाम्यान प्रसाद लायिल्ले तेही आमकां गोत आसा फेब्रुवारी म्हयन्यान तू माघ मासाचे दिवसार तांणी लायिल्ले माघ शुद्ध द्वितीयाक लायिल्ले माघ शुद्ध चतुर्थी गणेश चतुर्थी दिवस तेन्ना माघी चवथी म्हणटा आमी त्या दिवसाक आमकां विशय कळ्ळे की आमगेल नावारी देवान प्रसाद दिले ताजे पयले अनुमती कशी की म्हळ्यार स्वाम्याल प्रस्ताव आयलो म्हळ्यार स्वाम्यान एक व्यक्ती कडच्यान तांगेली उलयाची तांगेले विचाराची तांगेले कसन अभिप्राय आसा तांगेले उलोवन घेवन अभिप्राय सांगचे म्हणून आतां आमगेले एक अभिप्राय आयलो आतां आमी एक येस म्हणका एक नो म्हणका दोन्ही ऑप्शन आतां प्रॉब्लम कसन की म्हळ्यार प्रॉब्लम न्ही बट डायरेक्ट स्वाम्या कडच्यान आयले तेन्ना आमकां चड ज्ञानोदय ना 18 वर्साचे आमी हे तेन्ना इतले विशयू स्वाम्याले मठ समाजू हे ते कसने तितले चड ताजे बद्दल आमकां हे ना स्वामे गोत आसा आमी एक वैदीक परंपरेंत आयला जेन्ना धार्मीक विशय थोडेची आमकां ताजे बद्दल ज्ञानोदय आशिल्ले किंतु अशीची हे करत आसतना एक आमी येस म्हणका एक नो म्हणका आतां येस म्हळ्यार कसन आमी त्याग करका हेय गोत आसा एक दिकान मागशी म्हळ्यार एक लोकाले तोंड पळयल्यार एक नमून जाता सांगचे जायना एक दिकान नो म्हळ्यार त्या दिकान सोमेले डायरेक्ट प्रस्ताव आयला बोटूल कसन हे म्हणून आतां आमी डायरेक्ट ना म्हळ्यार खंय तरी कुटुंबाचेर हे जाता की कितें म्हळ्यार डायरेक्ट सोम्या कडच्यान आयला जेन्ना म्हळ्यार हांग उठो हे करका ना म्हळ्यार थंय सोमेल कोप कुटुंबाचेर आनी हे जाता की सोमेल रागणी आनी जाता की अशें नमुन्याचे तेणे एक सान वयोमान न्ही कोणाक सांगचे काही जायना मरे अशी आयल्या कसन करका बाकीचे ऑफर आनी तुमी हे करत इतले पयशे दिवेत वे तितले पयशे दिवेत वे ते घेवेत वे हे घेवेत वे आमी थंय विचारचे जायना हाका रूट कसन आसवे हे जायना एक येस म्हणका एक नो म्हणका सो अशी आलोचना करताना कितें करेत कसन करेत येस म्हळ्यार उठूक हे करका नो म्हळ्यार सोमेलेक हे करका सो आमी एक तिसरी वाट काळे आमी एक सांगले की अनुमती रामदेवाला प्रसाद लावची कितें आसा सो आमी कसन करता म्हळ्यार रामदेवान कशी प्रसाद दिता त्या प्रमाण चलचे रामदेव कशी प्रसाद दिता त्या प्रमाण चलचे कडेर आनी हे ना आतां ना म्हळ्यार रामदेवान ना म्हळ्यार देवान ना म्हण जाता आमी ना म्हण जायना सो तेन्ना सोमेल रागणी नाजो कोप
त्या कुटुंबाच्या ना वटून ह म्हणले देवान ना म्हणली अशी जाता. जर देवान ह म्हणल्या रे आम्ही उडचेची आणि तंतू आम्ही पळोच ना तंतू यस मळकुडान आम्ही वच्चेची. सो अशी आमगेले एक निर्धार आशिल्ले देवाचेर सोडले. ते आमगेल हातांत ना, आमगेल नियती आमगेल हातांत ना. सो आम्ही तशी करून न्हू अनुमती हे केले की देवान जर ह म्हळे रामदेवान जर आमगेल नावार प्रसाद दिल्यार आम्ही 100% सिद्ध आम्ही मठाक प्रवेश करताची आणि उठू त्याग करून न्हू आम्ही मठाक मुखार सिता मग आम्ही सांगले. आणि कसं की देवाला अनुग्रहानं आमगेल नावारी प्रसाद दिले. सो आज तुमगेल्या दराक गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे 24वे पीठाधिपती जावन गेलो तुमगेल्या दराक बशील असाची. सो इतल्यानी घडले कोणाक गोत ना अशेंनी म्हळ्यार हे कोणाक सांगचे विषय न्ही. आज अभिवंदना दिवस आम्ही आमगेल जिवनाक कसं जालें म्हळ्यार कितें रे आम्ही तुमगेल्या दराक प्रस्तुत केले. त्याचीच आम्ही सांगले की स्वाम्याक मनाक असल्यार ना आमच्याची वटू जाव का म्हणून असल्यार वैक्याची रामदेवान प्रसाद दिना जाल्यार काही करचे जाय. पण तू 3 विषय म्हत्वाचे उरता. एक कसन की म्हळ्यार एक वटू घेतलं म्हळ्यार त्या वटून शिक्षण कशी त्यांनी हे करताले. एक त्या जाल्या कुडन मेन कसन की म्हळ्यार त्यांनी पळोवचे गुरूक आणि एक शिष्यांक कशी एक मेळून घेवन वच्चे जाता. कित्याक म्हळ्यार आमकां आनी तांकां 50 वर्षाचे फरक केन्नाय आमी सांगचे तांकां आनी आमकां भांगरा रितीचे संबंध म्हणून घे. आता भांगरा रेट वैके 80,000 जाले आणि स्वाम्याक वैके 80 जाल्लो आसा. सो इतले आमकां भांगराच रितीचे संबंध आसा तांकां 80 जाल्यार आमकां 30. सो एक 50 वर्षाचे अंतर आशिल्ले तसले एक स्वामे वटू एक शिष्यान उरका म्हळ्यार तांगेल अभिप्राय तांगेल विचारधाराक खंयचे रिती हे जायनाशीची आमी मुखार सुका. सो सेकंड पॉयंट कसं की म्हळ्यार फर्स्ट पॉयंट गुरूक आनी शिष्यांक कशी एक मेळामेळी कशी तांणी एक मेळ घेवन वता म्हळ्यार प्रश्न. दुसरे तांगेल शिक्षण कितले हे करेत शिक्षण ग्रहण कशी करेत ताजे विशय. तिसरे तांगेल आरोग्य हळे वटूक घेतले तांकां घेतले आरोग्यानी कशी उरता कसं नाही कितें ताजे बद्दल एक हरशीच एक अवलोकन करतात उठूपाकी देवावेरी. चौथेचे समाज बांधवाले वटू आमगेले शिष्य तांगेल वटू कशी मेळ घेवन वताची तांगेल ग्रहमानाक आणि शिष्यवर्गांक ते मेळामेळी करून घेवन तांकां बरें करून घेवन वचचे तसले एक सामर्थ्य तसले एक गुण ते जातकान दिसत की कितें हे एक पळयतात. अशी एक 4-5 विषय पळोवन जाले नंतर तदनंतर देवाले प्रसाद लावचे. सो हे जाले नंतर देवान प्रसाद दिले नंतर ह्या स्थानार येवन घेवन आमी येवन पाविल आसात. बाकी प्रत्येक स्थानाक मस्त लोक हे करतात म्हाका हे जावका म्हाका त्या पोस्ट जावका म्हाका हे पोस्ट जावका हे पोस्ट जावका. हे पोस्टाक मात्र कसने करचे जायना. हे पोस्टाक रामदेवानच हांगा पोस्टिंग करका विना हा बाकी कोणेय पोस्टिंग करचे जायना. कितले वचून धाडून घ्या. आता कसन तुम्ही दवरले पळया हे उठू देवा रामदेवा नैवेद्य करून घेवन हाका प्रसाद दी म्हळ्यार वेके दिना तो. ताका मना असल्यार मात्र तो प्रसाद दिता आणि देवाला अनुग्रहान रामदेवान प्रसाद दिले. आणि जे कसनेही आता जाग्याच्यानी आता सांगले ते उठूच आमी आमगेल गुरूल संकल्प आशिल्ले आणि तांगेल संकल्पाक लागून गेलो आमी हे केले. पयशे महत्वाचे न्ही आमकां पयलीं स्वामेल संकल्प परिपूर्ण जावचे आमगेल महत्वाचे आशिल्ले. कित्याक म्हळ्यार ज्या स्वाम्यान आमगेल कितें तरी तांणी हे केल्लें आसा तांणी प्रीती दाखयला आसा कितलो आदर दाखयला आसा ताका पयले तांगेल संकल्प आमकां परिपूर्ण करता आशिल्ले. संकल्पाक समजावन घेवन देवाला एक प्रसाद वैकेच घेवन हे जाग घेवेत की नाका आतां घेवका की कडेर घेवका हेय कन्फर्म करून घेवन कडेर आमी जाग केले. पयशे येता वता ते आज येता फाल्यां येता तो ते आमकां महत्वाचे न्ही. स्वामेल संकल्प परिपूर्ण जाले न्ही ते व्हड महत्वाचे. आज पळया आज आमी हांगा मठ बांदले कसन बांदले तेन्ना आमगेले परमगुरू तांणी 3 जाग घेतले. एक वास्को एक आमगेले बेंगलोर आणि एक मुंबई. हे 3 जाग तांणी घेतले. तेन्ना घेताना मठा पयशे वैके ना स्वाम्यान आशिल भांगर वैके अडमान दवर घेवन मुंबईची जाग तांणी घेतले. ताजी सायडा जाग वैकेची आमगेले परमगुरू स्वाम्याक घेवका म्हणून आशिल्ले किंतु पयशे नाशिल्ले. आज त्याची मुंबई जागो आमकां मस्त कमीपण जाता. आज ह्याची बेंगलोर पळय इतले लोक आसा कशी वचका कशी येवका. आता हे राममूर्ती
हे कसं आता पट्टा बी राम दिवचे आशिल्ले उट्टू लोकाल हात आपूण घेवन दिवं कामण आशिल्ले बट हात आपूरचे कशी आतां वच्ची कशी इतले जाग्यान तशी बसल्याची घेऊन वचे पहिले ते 30-40 किलो भार आसा तांतू 2-2 लोक जाऊ का सो हांग उट्टू लोक आशिल्ला जना त्यातून आमी सांगले की उट्टू लोकाल तर्फेनची स्वाम्याक पावल्या म्हणले का आणि उट्टू लोकाल तर्फेनच आमकां पावल्या म्हणून आमी आतां ह्या संदर्भार आमी सांगताची आज ही तुम्ही आमकां अभिवंदन करता आसात किंतु मुख्य जावन घेवन अभिवंदन करचे म्हळ्यार आमी न्हय आमगेलो देव कित्याक म्हळ्यार ताणें अनुग्रह केले तदनंतर गुरून अनुग्रह केले पूर्वाश्रमाचे संबंधीक जावन आशिल्ले तशें जाल्यार तांणी वैकेची माता पिता तांणी वैकेची हांतू त्याग केल्लो आसा तदनंतर आमगेले समाज बांदव हांगे उट्टू एक विशय सांगता आसले देवान मस्तींतले आमकां पार करून दिले मस्तींतले ताणें अनुग्रह केले आतां केलो लोकांक दिसता की ते हे आनी हे पूर्वाश्रमाचे आनी आत्ताचे पळयले खंयचे बरे केलो पंत केलो लोकांक उरता ते बरे आशिल्ले की हे बरे आशिल्ले आमकां हेची बरें आमगेले विचाराक आमगेले स्वभावाक हेची जीवन आमकां सूट जाता कित्याक की म्हळ्यार एक कथ आसा केलो पंता केलो निर्णय घेतिल्ले तेन्ना आमकां कळना केन्ना आमी 18 वर्सार आशिल्ले ना 20 वर्सार आशिल्ले निर्णय घेतिल्ले नंतर मागशी पळयतना आज कुटुंबाची अशी जाता आसा आज तांकां हे जाता आसा आमगेले हे निर्णया निमित्तान सो हे पळयतना आमी सम केले की कितें अशें उठूची एक दृश्टिकोन दिसता किंतु आज दिसता की आज न्ही तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमी घेतिल्लें डिसिजन करेक्ट आसा आनी देवान वैकेच करेक्ट आमकां प्रसाद दिले म्हणून आमी तशीच आमी विचार केलो आसा कित्याक म्हणून न्हू आमी सांगताची आमकां हे कळ्ळें कशें की म्हळ्यार हे कथ वाचिल्ले नंतर कळ्ळें ताजे पयलेय कळ्ळें किंतु हे एक कथ वाचील कुणान आनीकच आमकां हाजे बद्दल एक रममाण जावन घेवन आमी हें केलें एक बापूसू श्रीमंत बापूसू तागेले एक चेल्लो तागेले कसन की म्हळ्यार बापसूक आपणे चेल्ल्याक आपणे श्रीमंतीक कशी आसा आनी गरीब जन कशी तांणी भोगताची कशी तांकां त्रास आसा हे उठूची कंपेर करचे तसले एक संदर्भ बापूस त्या चरडाक दाखोवका म्हणून तागेले एक विचार आशिल्ले तातूंत ताणें पुताक घेवन गेनू एक गरीब आशिल्ले तसले एक वाठाराक घेवन गेन वता थंय गेलतना थंयचे जन एक रैताबी जन ना आनी असल कसं काम करताले जन तांणी ते हितलांतू ना ते तोटांतू तांणी काम करत आसाचे तांगेलीतले तांणी काम करत आसाचे हे चेरडाक उठू दाखयत आसा तो सांगता पळय श्रीमंत कशी उरता गरीब पळय हांग कसं करता आसा अशी तशी म्हणून उठू सांगता आसा चल्लो उठू पळोवंक घेता आसा उठू पळयत आसतो त्या दिकान ते गरीब लोक उठू काम करता आसाची चेवडूंक वैके खेळत आसाची ताजे मध्ये एक 4-5 सुणे ते चेवडूं वटूची 4-5 सूण वैकेची खेळत आसाची कडे थोडे मुखार गेले थंय न्हंय आसा ते न्हंयन तूं उठू चेवडूं न्हाता आसाची खेळता आसाची मस्त करता आसाची हे पळय असल लोक गरीब लोक अशी न्हाता आसाची पळय तूं म्हणून उठू सांगले हो पळयत आस काही उरलेले ना कडेरी रात्री जाले नंतर उठू लोक मेळ्ळे गेनू उठू ते गांवचे ते गरीब जन कोण आशिल्ले उठू लोक मेळ्ळे गेनू तांगेले हे करता हे पळय हांग कशी हे करताची आमी कशी उरता पळय अशें उठूची सांगचे लागलो हे उठूची तो सांगून गेनू रात्री उठू जाले नंतर वापस ताका घरा घेवन गेले नंतर आज तू कसन शिकले म्हणून विचारले ताणें बापसून ते चेरडाक विचारले आज तू कसन शिकलो आज पळयले श्रीमंतीक उरल्यार कशी बरें म्हणून आनी उठू सांगतना तेन्ना पूत एक सांगता बापूसाक की आज आमी मस्त गरीब आसा म्हणून म्हाका दिसले म्हणून सांगता चेरडू हे उठू पळोवंक आयिल्ले नंतर बापसू कसन सांगता की म्हळ्यार आमी आशिल्ले तूं मस्त गरीब म्हणून न्हू तो सांगता बापसूक एकदम शॉक जाले अरे बाबा तुका गरीब सान कसं म्हणून सांगचे हांव घेवन गेल्लो आनी तूं पळयलें रे आमी मस्त गरीब आसा म्हणून तूं सांगता आसा म्हाका कसं कळतना कसन मारया तुगेले विचार म्हणटना बापसूक तो उत्तर दिता आमगेल्या घरांत एक सूण आसा तांगेले 4 सूण आसाची
आमगेल घरांत तू एक स्विमिंग पूल 2000 स्क्वेअर फिटाचं आसा आणि ते व्हळ वयके ना एवरी टाइम क्लीन करका तांगेले एक न्हंय आसा केन्नाय उडचे जाता केन्नाय स्विमिंग करचे जाता आनीक व्हड आसा बट आमगेल मात्र सान आसा स्विमिंग पूल मात्र सान आसा तांगेले एक 4 सूण आसा तांगेले एक न्हंय आसा आनी आमी केन्नाही अंगडी वचून गेनू खाण कसने तरकार उठू भायर तुलनार का तांगेल स्वतः तांणी करता आसाची आमी दुसऱ्याले मागून घेन आमी हाडका बट तांणी मागच्यानी ना तांणी स्वतः करता आसाची त्या न्हंयशीची हांव केन्नाय न्हिदेलतना म्हाका ते सिलिंगाचेर एक स्टार घाले हे घाले ट्यूबलायटांनी लावका बट तांगेला तो ट्यूबलायट ना थंय चंद्रमास पळय चंद्र प्रकाश केन्नाही तांकां मेळटा किंतु हांवें ट्यूबलायट लावका 1 ट्यूबलायट की 2 ट्यूबलायट लावका किंतु तांकां चंद्रची तांकां मेळ्ळो आसा मागीर थंय वयरी सिलिंगाचेर एक साना साना नक्षत्र ते रेडियमाचे नक्षत्र लायले किंतु तांकां केन्नाही आकाशभर रेडियमाचे न्ही कायम शाश्वत असेल तसं नक्षत्र तांकां हेच आसता हे उठू पळोवन गेनू हांवची मस्त गरीब आसा म्हणून म्हाका दिसलें श्रीमंत ना म्हणून गेनू बापसूक सांगता आतां हे कथा आमकां कशी रिलेट जाता म्हळ्यार आमी हे उठूची कसं न्ही स्वाम्याल प्रस्ताव येवचे हे त्यांनी येवचकिंता पयले हे आमकां गोत्तू ना असल आनी एक संदर्भांनी येता म्हणून सो हे उठू जावचकिंता पयले आमी शाळेन शिकता आशिल्ले PUC कॉलेज केले मेकॅनिकल इंजिनियर कशी तुम्ही आलोचन करता सेम आमगेले वैकेच एक बरे कॉलेजान तूं शिकका एक बरेच खंयचे तरी एक कंपनीन तूं जॉब घेवका एक 4-5 वर्ष थंय एक्सपिरियन्स घेवका कडे एक व्हड फॅक्टरी आमी हे करका एक 4 जणांक काम दिवका एक स्थान मान अशी म्हणून उट्ट लोकांक कशी उरता सेम इंटेन्शन आशिल्लें कशी एकची एक जॉब एक तू कसं नाही तरी एक कॉलेजांत बरे शिकचे एक फॅक्टरी 1-1-1-1-1 इतलेची किंतु आज तशी नाही कशी थंय चरडाक 4 सुणे सांगलताना ना संपूर्ण आकाश तांकां मेळ्ळें संपूर्ण न्हंय ताका कशी मेळ्ळें तांणी स्वतः जेवण करत असेल कसं नाही खाण की हे तशी आजी आमी संतोष कितें की म्हळ्यार आमी मस्त श्रीमंत जाले कितें की म्हळ्यार संपूर्ण समाजच आमकां मेळ्ळो आसा जर आमी त्याची लेवलाक गेलेले असल्यार एक खंयचे तरी एक फॅक्टरी एक कॉलेजान शिकले एक जॉब किंतु आज तशी नाही आज ही संपूर्ण समाजाचे कसने कष्ट असल्यार तांकां समाधान दिवन आमकां खुशी जाता आणि तांगेल खुशी ऐकून आमकां समाधान पण आमकां खुशी मेळटा सो दोन्ही लेखान आमकां समाजा उट्टू लोकांक मेळून घेवन उट्टू लोकांक वट्टू उरच्याक आमकां एक अवकाश मेळ्ळे जर त्याचीच आमगेले दुसरो विषय गेल्यार ना आतां पळय बेंगलोरान तुमी उरतात सो बेंगलोरान कितलो तुमकां संबंध बेंगलोरची मात्र परिधी किंतु आमकां तशी परिधी ना आमकां बेंगलोर वयके लागता हैदराबाद वयके लागता इडी समाजाची आमकां खंयचे रितीर गेल्यार आमकां लागताचीच त्या निमित्तान आमी त्या निर्णय घेतले हे कथ वाचील कुडा आमकां कळ्ळें आज आमकां संपूर्ण श्रीमंत जाले कित्याक की म्हळ्यार उट्टू समाजाची आमकां प्राप्त जाले आनी हे गुरुवर्य स्वाम्यान आमकां आशीर्वाद केले निमित्तान तांणी आमकां आश्रम दीक्षा दिले निमित्तान आज आमी हांगा घेवन गेन पाविल आसाची सो मुख्य जावन अभिवंदन करचे असल्यार पयले रामदेव वीर विठ्ठलाक आमी अभिवंदन करका द्वितीय जावन गेनू आमकां हे स्थान मान गौरव प्राप्त करून गेले तसले आमगेले गुरुवर्य स्वाम्याक तिसरे म्हळ्यार पूर्वाश्रमाचे माता पिता तांणी हे केल्ले आसाची तांणी त्याग केल्ले आसाची सो त्या संदर्भात आमी संतोष व्यक्त करताची सो एक आवसूल आनी बापसूल म्हळ्यार ते विंगडाची आवसूल मोग आनी बापसूल मोग विंगड ते दोन्ही एक टायप न्ही मोग मोगूची बट ते रिफ्लेक्ट जावचेच पळय ते विंगड नमून आसा आवसूल मोग कशी की म्हळ्यार कोप आयल्यार एक पंत कसं नाही तरी आमी केलें म्हळ्यार कोप येता तिका ती धाडोचेक वयके येता मारचेक वयके येता बड्डी खंय आसा म्हणून गेनू बड्डी येद्राक उरता बट गांवभर सोदता कित्याक म्हळ्यार मनांत ती गोत आसा कोप आसा की तूं मोग आसा तेतून ती कसं करता बड्डी खंय आसा पाणी मिसांग भरता तेन पर्यंत कोप निवन वता बड्डी थंय उरता तरी ती आपुरचेक वतना ते चरडाक एक भिश्टो का म्हळ्यार कितें तरी बड्डी खंय आसा म्हणून गांवभर फिरता किंतु त्या बड्डीन मात्र पुताक मारना बापूस तश न्ही कसं मेळता मारता पयले बापस बड्डी हे ते कसं म्हणना
घेतला आणि पहिले मारलं ताणे किंतु बापसूल वी जन मात्र विंगाड अवसूल मोग असे इकडे अवसू होता आणि मार नका चरडाक म्हणून सांगून घेन ती एक हे करता कसं नाही तरी कोरून घेनो बाप चरड नेव्या म्हणून घेन बाप पुसते आणि पळे ना एकदा पहिले एकदा मारता कडेर मोग करता सो हे अवसूल आणि बापसूल कसन की म्हळ्यारी केन्नाही पळया बापसूल मोग केन्नाही कळना आम्ही केन्नाही आवसू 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 म्हणतात बट किंतु बापसूल मोग अस पळय केन्नाही आमकां दिसून येना केन्नाही पळया नाजाल्यार तुम्ही ह्याची दिग्विजयांत पळया तुम्ही जर व्हिडिओ काणग्यान पळयत तर तुमकां कळतला हे 3 निमिष व्हिडिओ आशिल्ले पळया तंतू तुम्ही जावं कदेल पळया बापसूल कसन की म्हळ्यारी आणि अवसूल डिफरन्स कशी की म्हणा मोगाचे आवसू केन्नाही चरड्याक खैन धोरण घेवन बसता कुयटारी एक धोरण घेवन बसता पळयल्या न्ही तुम्ही केन्नाही आवसू ती कुयटाचेरी हे करून घेनू ती धन घेता किंतु बापूस केन्नाही कितें हे करता म्हळ्यार अवसूल कसन लॅक की म्हळ्यारी हांव खंय पर्यंत पळयत पळय अवसूले दृष्टी नाजाल्यार नदर खंय पर्यंत वत पळय तितले पर्यंत चरडाल नदर वता कित्याक म्हळ्यार त्याची पोजिशनाचेरी तिने धन घेतिल उरता आवस खंय पर्यंत पळयता तो पूत वयके थंय पर्यंत पळयता किंतु बापूस तशी न्ही हांव कसन पळयल ना ताजे किंता चड ताण पळोवका म्हळ्यार कितें तो खांदेर दवर घेवन बसता सो हे बापसूल मोग तो कुयटार धरना तो खांदेर दवरता कितें की म्हळ्यार हांव कसन पळयल ना मागेल चरड पळोवो म्हणून घेनू हे बापसून दाखोवचे मोग किंतु तो सांगून घेना हो केन्नाही बापूस सांगून घेना सो अवसूले मोगाक आणि बापसूल मोगाक इतलेच अंतर आशिल्लें आवसू दाखोवन दिता बापूस दाखोवन दिना किंतु बापूस दाखोवन दिना जाल्यार वैकेची चरडाचेर तांकां मोग उरता तेचीची आमी सांगचे तांणी वैकेची समाजा कितेरी ना जाल्यार तांगेल कुटुंबा कितेर तांणी एक होड तांणी त्याग केला आसा त्या बद्दल वैकेची आमी संतोष व्यक्त करताची ताजे किंता चड आमगेले समाज बांधव कित्याक की म्हळ्यार आमगेल स्वाम्यान सांगिल्लें की आमगेल शिश्यांक तुमी सहकार दिव का म्हणून घेनू आमगेले आश्रम दिक्षा जलतनाची तांगेल प्रवचनान सांगिल्लें तुम्ही कशी आमकां सहकार दिवन घेनू आमगेल वट्टू मेळून घेवन तुम्ही कशी आमके हे केल्लें आसा तशीच आमगेल शिश्यांक वैकेची तुम्ही तशीच सहकार दिवन घेवन हें करका आनी तुम्ही सहकार दिता आसात आनी एक झाड मळ कुडे ना पयलीं आमी कसन उडगास करता की म्हळ्यार सारे उद्दा हेचीच आमी हें करतात किंतु ताजी माती कसन आसा ते झाड खंय आसा माती ते कोणाक कळना आमी कसं म्हणा झाडा कसं जाव करा पहिलं उद्दा आणि एक सार उद्दा आणि सार तर माती माती ना कवे सो माती अत्यंत आशिल्ली तशें जाल्यार महत्वाचें कसन की म्हळ्यार माती तुम्ही सार घालनाकाची उद्दा घालना जाल्यार वैके फल मेळता कित्याक म्हळ्यार माती आसा त्या निमित्तान ते मूळ नाजाल्यार ते कसन एक माती आसा त्याची कशी एक झाडाक महत्व आसा तशी आमकां महत्व आशिल्लें आमगेले समाज त्या निमित्तान आमगेले चतुर्थ कसन की म्हळ्यार आमकां सहकार दिवन आतां पळय 50 कोटीचे आमी जप करता आसाची ते समाज बांधवाल सहकार नाशीच आमी हे परिपूर्ण करच्याक जायनाशिल्लें संकल्प आमगेले उरताले किंतु परिपूर्ण करका म्हणले ते उद्देशू तुम्ही दाखोवन घेनू आमगेल संकल्प तुम्ही परिपूर्ण करून घेवन दिता आसाची आनी म्हालगड स्वाम्यान सांगिल्लें कसन उत्तर आसा त्या वैकेची तुम्ही परिपालन करून घेनू तुम्ही हे केलं आसा की आम्ही शिष्यांक वैकेची सहकार दिता आसा म्हणून घेनू तुम्ही म्हालगड स्वाम्याक वैकेची दाखोवन दिता आसात सो अशी हे रितीरी एक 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 तुम्ही ऐकत गेले म्हळ्यार मस्तीतले विषय आमी सांगचेक जाता आमगेले गुरु स्वाम्याल कशी की म्हळ्यार तांगेल अशीची चांगली बापसूल तसाल मोग दाखोवन घेनाशिल्ले उट्टू धांपून घेवन बसता आशिल्ले आजी स्वाम एक कशी की म्हळ्यार तांगेले गुप्तशील विशय गुप्त उरता आशिल्ले तांगेले एक भायर काडचे जायना आज उट्टू भायर पडले एकांत आशिल्लो उट्टू प्रचार जावन गेले बट प्रचार जाले बद्दल आमकां सने ताजे बद्दल हे ना कित्याक की म्हण आमी रामदेवाक आनी गुरूक समजावन घेवन आमी प्रति एक हेज्ज दवरले सो रामदेव आनी गुरूचीच आमकां प्रसाद दिलतना आमी बाकीच आमी ताजेर हे चड लक्ष घालना कोण उलयताची कसले उलयताची आमी ते हाक केले ना आमी केल्ले स्वामेल संकल्प पूर्ण जावचे आनी ते फाल्याक इनडायरेक्टलीची आमगेले समाज बांधवाकच उपयोगाक येवची तशी जाता सो अशी कसाने आमकां कसाने हे ना फाल्यां पुन्हा मठ बांधले आमगेले समाजात लोकांक वट्ट जावच्याक एक स्थान मेळटा फाल्यां भजन करता फाल्यां एक देवस्थान येता 4 जनांक ताज्यान बरें जाता
तिरुपती फाल्या थंय कसाने एक बांधले फाल्या तिरुपती देवाल दर्शन करचे आसा फाल्या रातच्या व्यवस्था जावका थंय अवकाश मेळटा सो इनडायरेक्टली समाज बांधवांक ताजे अनुभव मेळटा पर्तगाळी मठ आमी रिनोवेशन करता आसाची बरें करता आसाची कितें करता आसाची की फाल्याक आतां भटमाम नाची वैदिक परंपरा कमी जाता आसाची फाल्याक त्या चौडवांक हे करका म्हळ्यार आमी कसं तरी एक करका चौडवांक थंय आपुका तांणी थंय येवका म्हळ्यार टिचर्सांक आपुका टिचर्सांक आपुका म्हळ्यार तांकां राबच्याक व्यवस्था करका सो हे उठू करका म्हळ्यार लास्ट फायदो कोणा मेळटा फाल्यां भट्ट निर्माण जाल्यार लास्ट त्या भटमाम तुमगेले घर पुरोहित जावन गे न्हू समाजाचे सेव करचे जाता सो लास्ट आमकां कसं हे ना आमकां कसं हे ना बट लास्ट इनडायरेक्टली डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली खंयचेही आमी कार्य केल्यार ते समाज बांधवांक प्राप्त जाता समाज बांधवांक तूं तांणी सहकार करका तांणी सहकार करना आमी कसं ताजे बद्दल अपेक्षा ना तेतकून आमगेले इतले आमी मुखार वता आसाची आनी तुमी आमकां जप तूं 550 कोटी कसन जप आसा त्या उठ्ठूची जावची तशी तुमी सहकार करा पुरो आमी तांतूची आमी खुशी पावताची बाकी कसनेची तुमी चिंत करनाकाची की हे जात की ना हे कितें करता आसाची कसले करता आसाची जाऊ कावे नाकवे हे मस्त लोकांले विचार येता सो उरलेल बद्दल वय की आमकां सने ताजे बद्दल हे ना कित्याक की म्हळ्यार आमी देवाक गुरूक समजावन घेवन मुखार सीत आसाची आनी कोणें सहकार केल्लो आसा तांकांय देव बरें करता कोण सहकार करना जाल्यार तांकांय देव बरो करक म्हणून आमगेल्या अपेक्षा आमी कसने तसले आमगेले हे ना आनी कोणेय तशी हे करनाची आनी देवान सर्व लोकांक बर करचे आतां तांणी सांगिल्लें म्हळ्यार कसने तरी लोक सांगताले कितें आमकां कसने तांचो हे ना कसने म्हळ्यार वयकेच आमकां हे जायना कित्याक की म्हळ्यार आमगेले स्वामेल संकल्प पूर्ण जाले न्ही तें म्हत्वाचें आशिल्लें कित्याक की म्हळ्यार त्या भार घेवन बसच्याक आमकां मना वता नाशिल्लें नाजाल्यार आमकां चातुर्मास करचे आशिल्ले असल्यार आमी खंयी करीत आशिल्ले आमी कुमटा दिवका म्हूण नाशिल्ले कित्याक म्हळ्यार कुमटा स्वाम्यानाची शब्द दिल्ले पनवेला करका म्हूण नाशिल्ले कित्याक म्हळ्यार स्वामेले कोविडा टायमार तांगेले मना आशिल्ले थंय चातुर्मास करका म्हूण बेंगलोर चातुर्मास करता म्हणून स्वाम्यान सांगून कडे कसकी जावन तेय हे जाले तेय करका सो हे उठ्ठूची तुमी जर पळयल्यार स्वामेल संकल्पा कितेरीची आमी हे उठ्ठूची चातुर्मास करता आसाची मुक्कावील कसन चातुर्मास आसा त्या वयकेचे आमगेले गुरू स्वामेल संकल्प आशिल्ले ताजे वयके भार आसा सो आमी तेतकून पयले हे एक भार कसन आसा स्वामेल संकल्प ते एक परिपूर्ण केले म्हळ्यार मस्त एक समाधान मेळटा सो आमकां हाजे बद्दल चड आमी कसन हे करनाची किंतु आयच्या दिवसाक कसन तुलाभार सेव केल्लो आसाची ना आयच्या दिवसाक अभिवंदना कार्यक्रमा निमित्तान मस्त लोकांना हांगा सहकार दिल्लो आसा त्या सर्वही लोकांक तांकां बऱ्यापण जावं तशी आमी ह्या संदर्भात आशीर्वाद करताची तशीच अनेक लोक आज हांगा आयिल्ले आसाची मुष्टीक आनीक प्रसाद घेवका म्हूण घेवन ते मुष्टीक आनीक प्रसाद तुमी घरान तूं घेवन गेले निमित्तान तुमगेले घरान तूं नाजाल्यार तुमगेले उद्योग वेवसायान तूं तुमकां मुखावेल दिवसान तूं बऱ्यापण घडका लक्ष्मी प्राप्ती नित्य निरंतर अभिवृद्धी जावं तशी जावं म्हणून ह्या संदर्भात पुनः आमी आशीर्वाद करताची देव सगळ्यांक बर घडवो तुमगे घरान तूं तुमी राब करता आसले उद्योग वेवसायान तूं समाजान तूं नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदत उरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची श्री कृष्णार्पणमस्तु. श्री श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की परम पूज्य गुरुवर्याले एक सुंदर भावचित्र आता स्वाम्याले दिव्य हस्तान अनवेल जावचे आसा. हाजी नंतर स्वाम्याल हस्तान मृत्तिकाणिका मुष्टिकाणीक दिवचे आसा. त्या मुष्टिकाणीक दितना तुमकां पुरा जनाक तावडे आमी ऑलरेडी सांगला ते लायन फॉलो करका आनी तुमी कोण जेवण करून येताची तुमी जेवण करच्याक मागची सायडाच्यान वचेता दय करून हांगा गर्दी करूं नकाची. आतां स्वाम्यान हांगा तोग्गो आसन ग्रहण करून पुरा जाणां येवचे आसत पुरा जाणां त्या क्यू सिस्टमार येवका म्हूण हांव विनंती करता आसा. आनी हे लायनार कोण बसल्यार तुमी बशिल्ले कडेन तूं बशा आनी मागची सायडाच्यान येवन त्या लायनार प्रसाद घेवका म्हूण निमून घेता.
मागची जवळ ठीक आहे का स्वामी मुकार येता नारायण आणि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीराम का दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्री शाक नमन करता
केशव मथुरापती निर्दोषाक नमन करता विश्ववंद्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामाका नमन करता रघुवर श्रीरामाका रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुत विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन करता सर्वशक्त हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमो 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 नमो
विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ದಿವ್ಯ ಗುರುಗಳ ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ಕರದಿಂದ ಕುಶಾವತಿ ನದಿ ತೀರದಲ್ಲಿ ಉದಯವಾದ ಜ್ಞಾನದ ಕಡಲು ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ದಿವ್ಯ ಚರಣಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ರಾಮ ವಿಠಲ ಪಾದ ಕಮಲದಿ ರಂಗನಂದದಿ ಸದಾ ನಿರತ ಶಮದಮಾದಿಗಳ ಸಾಧನದಿಂದ ರಮಾವಲ್ಲಭನ ಭಕ್ತಿ ಪೂರ್ಣರ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ
ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ವೈರಾಗ್ಯ ನಿಧಿಯ ಪರಮಹಂಸರ ಹರಿಯ ಮಹಿಮೆಯ ತಿಳಿಸಲೆಂದು ಸಕಲ ಸಜ್ಜನರ ಸಲಹಿರೆಂದು ವಿಷ್ಣುದಾಸನು ಶರಣೆಂದು ಮಣಿದನು ಹರಿಗುರು ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದ್ರಿಯ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದ್ರಿಯ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा जन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा
श्रितजन परिपाल सदमला शुभकरा नत जन मन तोष सुखकरा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा प्रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा कृपा सागरा कृपा सागरा विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगिवर्या सद्विद्येयो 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 योगिवर्या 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 विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका सज्जन सखा वीर विठ्ठलना भजका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका दुर्जन
श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभप्रिय भक्तपोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಯುಕ್ತಿಯ ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ಸದಾ ಹರಿ ನಾಮವ ನೆನೆವ ಮುನೀಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಂದ ತೀರ್ಥ ಸುತ ವರದೇಶಿಕೇಂದ್ರ ನಾದ ವೇದರತ ಸದ್ಗುಣ ಸಾಂದ್ರ ನಾದ ವೇದರತ ಸದ್ಗುಣ ಸಾಂದ್ರ ಮೋದ ವಿಠಲನ ದಯತಿ ಗಣಚಂದ್ರ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ಸದ್ವಿದ್ಯೆಯೋ ಯೋಗಿವರ್ಯ ಸದ್ವಿದ್ಯೆಯೋ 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 ಯೋಗಿವರ್ಯ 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 ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ
वेदान्ततर्कादि शास्त्रज्ञो यो निरोधनः तं श्रीमदिन्दिराकान्ततीर्थं वन्दे तपोनिधिम् ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಇಂದಿರಾಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಶ್ರೀಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ಶ್ರೀಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯುಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯುಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ ಭಕ್ತಿ ಇರಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಮುಕ್ತಿಯೇ ನಿಜ ಸುಖವೆಂಬೀತತ್ವವ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತಾ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲನಾರಾಯಣನ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ವಂದಿಸಿರು ಯತಿವರರ
ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ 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 ಯತಿವರರ. जय जय गोकर्ण मठाधीश, जय जय गोकर्ण मठाधीश, पर्तगाणि जीवोत्तम तीर्थ, द्वारकनाथा तीर्थ, विद्याधिराज तीर्थ. जय जय गोकर्ण मठाधीश, जय जय गोकर्ण मठाधीश. पद्मनाभाले शिष्य इंदिरा तीर्थ, महामुनिवर श्री जय विद्याधिराजतनया, जय विद्याधीशयतिवरा, जय विद्याधिराजतनया, जय विद्याधीशयतिवरा, जय मध्वयति कुलशेखरा, जय मध्वयति कुलशेखरा, जय गौड सारस्वत मन्दारा, जय गौड सारस्वत मन्दारा, जय विद्याधिराजतनया, जय विद्याधीशयतिवरा. परमसत्त्वगुणसागरा, परमसत्त्वगुणसागरा, नित्यमन भक्तजन उद्धारा, नित्यमन भक्तजन उद्धारा, हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा, हरि सर्वोत्तम गुणशर्करा, वायुजीवोत्तम हा प्रसादा, वायुजीवोत्तम हा प्रसादा, जय विद्याधिराजतनया, जय विद्याधीशयतिवरा.
मागणी विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनी विष्णुदास धन्य गुरुभक्तिनी जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधीशयतिवरा नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीरामा का दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीरामा का नमन करता रघुवर श्रीरामा का
ईश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामाक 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 नमो
विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ದಿವ್ಯ ಗುರುಗಳ ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ಕರದಿಂದ ಕುಶಾವತಿ ನದಿ ತೀರದಲ್ಲಿ ಉದಯವಾದ ಜ್ಞಾನದ ಕಡಲು ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ದಿವ್ಯ ಚರಣಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ರಾಮ ವಿಠಲ ಪಾದ ಕಮಲದಿ ರಂಗನಂದದಿ ಸದಾ ನಿರತ ಶಮದಮಾದಿಗಳ ಸಾಧನದಿಂದ ರಮಾವಲ್ಲಭನ ಭಕ್ತಿ ಪೂರ್ಣರ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ಕಾಮಿತಪ್ರದ ಕಮಲಾನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ವೇದ
ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಸದಮಲ ಶುಭಗುಣ ರತುನಮಣಿ ಸದಮಲ ಶುಭಗುಣ ರತುನಮಣಿ ವೈರಾಗ್ಯ ನಿಧಿಯ ಪರಮಹಂಸರ ಹರಿಯ ಮಹಿಮೆಯ ತಿಳಿಸಲೆಂದು ಸಕಲ ಸಜ್ಜನರ ಸಲಹಿರೆಂದು ವಿಷ್ಣುದಾಸನು ಶರಣೆಂದು ಮಣಿದನು ಹರಿಗುರು ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದ್ರಿಯ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕಾನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದ್ರಿಯ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದ್ವಾರಕನಾಥ ವಿದ್ಯೆಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् विद्याधीश गुरुं वन्दे मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये मधुविद्या प्रवृद्धये विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल